सर्गींच्या भोव मोगळा बापा, तू रायसो राय धनियासो धनी सर पदवीदार देव तू जावन असे. आम्हा सर्वांचो बाप तू जावन असे. तू एकलोच पवित्र, तू एकलोच देव, तुझ्या भायर दुसरो कोणूच देव ना. तू आम्हा सर्वांचो रसना तू जावन असे. उंच शिंवासना तू बसले बापा, त्या तुका आमी तुका अर्घ येता. तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक आम्हा पासून तुवें ओपून दिले. जो कोण ताका सत मानता ताका सस्नीक जिवीत दिवच्या खातीर तुवें ताका ओपून दिले बापा. त्या तुज्या एकल्याच पुता खातीर हांव तुका अर्घ येता. ह्या भावार्थांत, ह्या सतांत, ह्या तुज्या आत्म्यांत आमी थीर रावच्या खातीर तुवें बसयलो तो पवित्र आत्मो दिले बापा. आनी त्याच पवित्र आत्म्यान तुवें आमकां भरले. त्याच पवित्र आत्म्या मारिफा तुवें आमकां एकवटायले आनी जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान तुवें आमकां हाण पावयले. ताच्या पांय तळा तुवें आमकां हाण पावयले बापा. त्या तुज्या एकल्याच पवित्र आत्म्या खातीर हांव तुका अर्घ येता. जिवीत दिवचे उतर दिवन तूं आमकां सवर नसय, भेंडून नसय, मात्र तूं आमकां नितळ कर नसय. त्याच उतरा वरवीं तुवें आमकां धैर्यादीक केले. त्याच उतरा वरवीं तुवें आमकां जैत्यवंत केले. त्याच उतरा वरवीं तूं आमचो भावार्थ दिसान दीस घट कर नसय बापा. त्या तुज्या उतरा पासून ती हांव तुका अर्घ येता. वय बापा, एलियान सांगले हांव म्हज्या दळबरांच्या देवा पासत हांव उर्बेन हांव भरला. पूण इस्रायल तांणी तुजो सोलो तांणी मोडल्यात, तुज्या वेदी तांणी नाश केला आनी तुज्या प्रावद्यांक जीवशे मारला. म्हणून वय तुज्या पासून उर्बेन भरल्या त्या एलियाक तुवें तुजी महिमा दाखयली, तुजो वैभव दाखयले बापा. त्याच प्रमाणे हांगासर थोडीच तुज्या उर्बेन तुज्या मोगान तुज्या पांय तळा धांवन येलात बापा. तांकांय तुजी महिमा दाखय, तांचेर तुजो वैभव तूं प्रकाश अशें तूं कर बापा. आनी कितें खंत बेजार पिडा शिडा ताणें घेवन येला ते हर एकी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान नपयच जायशें तूं कर. सगळ्यांकी उर्बेस्त कर, कुरपेस्त कर. आनी ह्या वेळार धा तुज्या त्या पवित्र आत्म्याक आम्हा सर्वांचेर त्या पवित्र आत्म्याचो अभिशेक तूं देवें बापा. आनी उतर हांवें पवित्र आत्म्यान प्रगट करूंक आनी आयकतल्यांनी त्याच पवित्र आत्म्यान भरून ते उतर आयकूंक घेवंक तूं आम्हा सर्वांक तूं प्रेरण दे बापा. हे सर मागणी हांव भेटयता तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या मारिफात. आमेन, आमेन, आमेन. तुमकां सर्वेस्पराची महिमा पळोवंक जाय गी, सर्वेस्पराचो वैभव पळोवंक जाय गी, तर एलिया बरी उर्बेन तुमी भरा जाय. कोणा बरी एलिया बरी उर्बेन तुमी भरलात गी. उर्बेन भरचें म्हळ्यार कितें? एलिया कोणाच्या उर्बेन भरलो? सर्वेस्पराच्या उर्बेन भरलो वय मू. पूण त्या काळार पळया, एलियाच्या काळार सक्कडी त्या सर्वेस्पराच्या मोगान ताणें आसले गी. सगळ्या इस्रायलांत एलिया एकलो मात्र देवाक विश्वास रावल्लो एलियाच्या काळार. आनी सक्टांनी देवाक ताणें सांडलेले आनी थोड्यांक ताणें जीवशे मारले आनी सक्कडी देवात ताणें पयस सरले. पण एलिया मात्र दळबरांच्या सर्वेस्परा पासून तो उर्बेन तो भरलो. आनी जेन्ना तो सांगता सर्वेस्परा हांव तुज्या दळबरांच्या देवा पासून उर्बेन भरला म्हूण सांगता, देव ताका दोंगरार आपूण व्हरता आनी ताका महिमा दाखयता. देवाचो वैभव कितें म्हूण दाखयता. देखूनच आमी त्या उर्बेन भरला मात्र आमी देवाची महिमा पळोवंक शकता, ताजें वैभव पळोवंक शकता. आनी देवाची वाट तितली सुलभायची गी. जेजून सांगला न्ही, म्हजो पाटलाव करतले न्हू, आपणाचे कुरीस व्हांवून म्हज्या फाटल्यान येयची. दिसान दीस तो कुरीस व्हांवयचे म्हण घेवन, एक दीस मात्र न्ही, थोडे दीस मात्र न्ही, दिसान दीस म्हूण सांगला. कुरीस देगेन दवरन जेजूचो पाटलाव करूंक जाता गी. आनी जेजूचो पाटलाव करचें म्हणजे इतलें सुलभ गी न्ही गी. जेजू पळया 5 उंडे आनी 2 मासले घेवन हजारांचे हजार लोकांक जेवण दितना कितलो लोक हारी हारीने येतले आयकूंक पळोवंक. जेजूक पळोवचे खातीर उडतलो, चिडतलो, एकामेकाक मस्त दितलो. जेजूक आपटूंक, ताका पळोवंक कितले सकट लोक धांवन येतलो. पूण निमाणे दिसा जेजून ते भरादी कुरीस व्हांवून आसतना कोंबणे सांगत आसले गी. एकलो म्हणे येयलो गी जेजू कुमक करूंक. लोकांक सोडा, जेजूचे शीस पूण येयले गी. ते सांगत आसले. एकलो आसलो जेजूचो मोगो आसलो शीस, तो बी पयस आसलो. आनी एकलो कोण गी सिरेन नांवाचो, सिरेन गांवाचो एकलो सिमांव, तो बी काही जेजूच्या मोगान येयल्लो न्ही. कित्याक म्हळ्यार जेजूक ते भरादे कुरीस व्हांवूंक जायनातलो, परत्या खुर्सा पर्यंत तो परतलो. देखूनच त्या रोमाच्या सिपायांनी कितें केलें, ते कुरीस काडून ताच्या खांद्यार घाल्ले. केवळ ते कुरीस थोड्या वेळा खातीर व्हांवोवचे खातीर. तांकां कितें, तांकां कुर्सार एक मारन जीवशे मारून तांचें काम करून गेल्यार पुरो तितलेंच. तांकां काही कोणाची पाप बिरमत तांकां नातली. आनी सिरेन तो कोण सिमांव बी जेजूच्या मोगान येयलो न्ही, ताका जबरदस्ती ताच्या खांद्यार घाल्ले. एकलो सैत येवंक ना कुरीस व्हांवोवचें म्हणला. कश म्हणटना कोणीय सांगत दिना, पूण सूख म्हणटना, अद्भुतां म्हणटना, विचित्र म्हणटना, विस्मिता म्हणटना सकट लोक हारी हारीने येता. पूण कुर्साच्या ह्या कश्ट वामटीन कोणीय सांगत दिना. पूण लोक कितें चिंतलो, हो तो जेजू नित्राणी जाला, अस्कत जाला, ह्यो आतां अपराधी जाला, कैदी जाला,
यो आतां इल्ल्या वेळान वचून मरता म्हूण लोक चिंतलो वयमू. पण तशें जालें गी, देवाची चिंता तशें आसलें गी. लोक ताका पळय नासलो, ह्यो खुरीस वावून आसा, कश्टून आसा, पोवन आसा. आतां कालवारी दोंगराचेर तो वेता आनी थंयसर तो आपणाचो प्राण तो सांडटा सोडटा म्हूण चिंतून नासलो लोक. पूण देवाच्या दृश्टीन तशें जालें गी. तिसरे दिसा देवान ताका परत्यान जिवंत केलें गिना. मात्र ताका देवाच्या उजव्या कुशीनच हाण आतां बसयला गिना. आनी सस्नाच्या सस्नाक देवाच्या उजव्या कुशीन तो बसून आसा, शिंवासनान तो बसून आसा गिना. ते जावन आसा जैत. कोणाक ते शिंवासन जाय तर तो खुरीस वावूंक तुमी तयार आसा जाय. खुरीस नासतना कोणाक शिंवासनी मेळना. डायरेक्ट शिंवासन आमकां आशेवंक जायना. पयले आमी खुरीस वावूंक तयार जायची, ताजे उपरांत मात ते शिंवासन बसयला. आमी खुरीस वावूंकच आमकां नाका जाल्यार शिंवासन मेळटा गी. तुमी तयार आहात गी शिंवासन खुरीस वावूंक? प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. ह्या पवित्र पुस्तकांत जायती देवाची उतरां आसात आनी ती सर उतरां समजून घेवंक आमकां मनशाच्या जाणवायेन ह्या बुधवान काय ते समजना वयमू. आमचेच जाणवायेन ते उतरां आमी आयकता या समजून घेता म्हणल्यार ते आमकां साध्य जायना. कित्याक देवान मनशाच्या जाणव्याक आटोवंक जायतली उतरां ती बरयला. हर एका उतराक एक मिस्तेर आसा, एक गूट आसा, ताच्या फाटल्यान कितें एक सत आसा. ते आमकां आमचेच जाणवायेन ते वाचतर आमकां ते समजना वयमू. आनी पाद्राबांनी जायते फावटी सांगलें आसा, वस्तीर ते केन्नाय सांगतात तो दाखलो ते दिता. तो स्टीफन हॉकिंग म्हणलो एकलो सायंटिस्ट आपलेच जाणवायेन आपलेच बुधवान कांयन ताणें सोदना करून रिसर्च करून एक दीस सांगलें देव म्हणलो ना म्हूण सांगलें वयमू. देव म्हणलो ना म्हूण सांगलें 2011 इस्व्यांत. मागीर साबार तेंपा उपरांत 2017 की 18 इस्व्यांत तो सरल्या वेळार देवान सांगलें आतां स्टीफन हॉकिंग ना म्हूण घेवन. कित्याक म्हणून ताणें आपल्याच जाणवायेन आपल्याच बुधवान कांय ताणें ते सत समजून काडूंक ह्या देवाक सोदूंक ताणें प्रयत्न केले. पूण ताका ताच्यान ते साध्य जावंक ना. आमचेच जाणवेन आमकां कितें सुद्दां काडूंक जायना. आनीक दाखलो पात्र केन्नाय दिते आसता. एकलो ह्या जाका आसलो मार्क आसो तो वांजेल ताका ते स्टडी करूंक खंय कितली गी वार्सां लागले खंय. खाली एक मार्क असो एक बूक ते एक वांजेल स्टडी करून सगळो बायबलीन कितली गी वार्सां लागले खंय. देखूनच देवान आमकां ती पवित्र पुस्तकाची उतरां पळय आमच्या जाणवायेन आमच्या बुधवान खंय समजून घेवंक तसलें एक जाणवाय मनशाक ते दिवंक ना. देवाची उतरच सांगता आमी आयकुया. कोरिंथांक बरयल्लें पयलें पत्र 1 आनी 20 आनी 1 कितें सांगता. 1 Corinthians chapter 1 verse 21 कितें सांगता. देवान आपल्या जाणवायेन थारायलेले परमाने संसार आपल्याच जाणवायेन देवाची वळख धरूंक सकाना जालो. संसार आपल्याच जाणवायेन देवाची वळख धरूंक सकाना जालो. आपल्याच जाणवायेन आमी देवाची खंयचीय उतरां आमी समजून घेवंक जायना. आनी त्या पासतच देवाची तर आमकां जाणा जायची ते समजाचें म्हणल्या खातीरच देवान आमकां एक मजतदार आमकां दिला, एक देणें आमकां दिला. कोण तो जावन आसा मजतदार? जो कोणान ते पवित्र पुस्तक कितें म्हणल्यार बरयला. पवित्र पुस्तक बरयणारा आमी म्हणटात वयमू. पवित्र पुस्तकाच्या बरयणाराक ताणें आमकां दिला. आनी पवित्रत्म्या वरी मात आमकां हे देवाची जाणवाय मेळटा या ते अर्थ आमी समजून घेवंक शकता. ते आमी आयकुया. जाणवायेचो बूक अवस्वर 9:17 कितें सांगता. बुक ऑफ विजडम चॅप्टर 9 verse 17 कितें सांगता. तुवें जाणवाय दिवंक नातली जाल्यार तुवें तो जाणवाय तो पवित्र दिवंक नातली जाल्यार आनी वयर तावन तुजो पवित्र आत्मो धाडूंक नातलो जाल्यार वयर तावन तो पवित्र तुवें धाडूंक नातलोय जाल्यार तुजी खुशी समजून घेवंक कोण सोगतो. पळयात बापाची खुशी समजून घेवंक, ताजे उतरां समजून घेवंक, ताजे वाटो समजून घेवंक, ताजे कितें निर्धार आसा, ताची खुशी आसा, कितें आशन आसा, ताजें योजन आसा तें समजून घेवंक आमकां एक मजादार तो आमकां ताणें आमकां दिला. तो जावन आसा पवित्र आत्मो. तो पवित्र आत्मो आमकां धाडूंक नातलो जाल्यार हे पवित्र पुस्तक आमी कितलें वाचला रे समजला रे तें आमकां समजना कितें बरयलां म्हणून. मात्र न्ही आतां देवाचे उतरांत पवित्र पुस्तकांत जायतीं उतरां आसात. आनी एक उतर धरून घेवन येत्त सत म्हणून आमकां सांगूंक की जाता की जायना. वय खंयचें एक उतर धरून घेवन येत्त सत म्हणून सांगूंक की आमकां जायना. आतां पळया जेजून एक कडेन सांगलें जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी ते सत मानता या पाळता तो दोंगरार आपलें घर बांदलेल्या एक बुदवंत व्यक्ती सारकी म्हणून सांगला वयमू. जो कोण म्हजी ही उतरां आयकता आनी पाळता तो दोंगरार घर बांदलेल्या त्या बुदवंत मनशा बरी म्हणून सांगता. आतां लोक कितें करतात पयलेचे ते अर्दे आसा पळय जो कोण म्हजी उतरां आयकता आनी पाळता ते उतरां कटकन सोडतात आनी उरले अर्दे मात धरतात. दोंगराचेर आमी घर बांदल्यार आमी बुदवंत म्हूण चिंतात. बुदवंत जाता गे आमी दोंगराचेर घर बांदलें म्हळ्यार संवसार रितीन ते बी जेजून सांगलें संवसार रितीन दोंगरार तुमी घर बांदा म्हूण सांगूंक ना.
थोड्या लोकांक ये उतर बंड्या मेले मने कಟ್ಟಬೇಕು दोंगराचेर या उंच जाग्यार वचून घर बांदतात देवाचो आशिर्वाद पडटा की पडना वैम कित्याक आपल्याच जाणव्यांत न्ही ते समजून घेतात दोंगराचें घर बांदल्यार आमी सुफळ जाता ना पहिले सांगला जो कोण ही म्हणजे उतरां आयकता आनी पाळटा म्हण घेवन आनी ते दोंगर कितें म्हण घेवन आमकां सभापती त्या फादर जेरीन या आंड्रो ब्रदरान सांगला ते कितें म्हण घेवन तो भावार्थ म्हळ्यार कितें खडप म्हळ्यार कितें आमकां समजला अशें आमचेच जाणवेन आमी ते सोदना करूंक जायना त्या पासत पवित्र आत्मा आमकां दिला कित्याक मनीस अस्कत आनी पातकी म्हणटा ते आसता तातूनच 5 ओळ वास अवसर 9 आनी ओळ 5 वास कित्याक हांव तुजो सेवक तुजे साकर निसोपूत अस्कत आनी मोठव्या जिवीत असो मनीस मनीस अस्कत जावन आसा आनी मोठव्या जिवीत असो मनीस तो जावन आसा ताका हे सत समजून घेवंक जायना देखून आमकां पवित्र आत्मा दिला आनी पवित्र पुस्तकाची एक सोबाय पळया एक कितें म्हणटात एक वर्तेक देणें पळया एक वर्तेक हे पळया पवित्र पुस्तक एकच काळार बरयलंय न्ही वैमू एकच काळार ते बरोवंक ना या एकल्यानच ते बरोवंक ना दुसरे काळार आतां मोयजेन बरयलो तो काळ दुसरो मागीर इजायन बरयलो तो काळ दुसरो जेरेमियान बरयलो तो काळ दुसरो मात न्ही पत्रां हाणेन बरयल्ले पेद्रून बरयल्ले या पावलान बरयलो तो काळ दुसरो आसलो लोकी दुसरो वेळ दुसरो बरयणार दुसरे थोडे शिकपी आसात थोड्या शिकप नातलेले आसात थोडे जाणटे आसात शास्त्री आसात थोडे सामान्य लोकी आसात थोडे गवळी आसात थोडे वैद्य आसात पूण पुरा लोकांनी बरयला रे आपले एकाक कशें ताळ पडटा पळया हे जावन आसा देव एक पवित्र पुस्तकाची एक सोबाय ते जावन आसा एक उतराक आनीक उतर ताळ पडटा वय पात्रांव केन्ना सांगता ना की ते सांकळ जोडणे जायचे म्हणून एक उतर हांगा आसा जाल्यार तेतूं उतर आनी कडेन आसा जी ताका समा लत्ती जायची आतां पावलान एक परगट केले पेद्रून अनेक परगट केले अब्रामान एक सांगले मोयजेन एक सांगले तशें ना ह्या पवित्र पुस्तकान एकाक ताळ पडटा एकाक जोडान जाता आनी तो संदेश आमकां आयकूंक मेळटा वैमू संदेश केदींकच बदलना देखूनच हे पवित्र पुस्तक आमी समजूं जाल्यार पवित्र आत्म्याचे देणे आमकां जायचे मात्र न्ही ते विवर दिवन दितले आमकां जायचे वैमू आमकां थोड्यांक जायत्यांक पवित्र आत्मा मेळ्ळा जावंक की पुरो पूण ते आमकां अर्थ आमकां समजना आतां पळय एक फावटी इथिओपियाचो एक राणी आसता ताचो एकलो खजानदारी आसता तो एकलो हिसडो तो आपल्या रथाचेर आपल्या गाडयेचेर तो बसून वेते आसतना इजायेचो एक बूक तो वाचून आसलो ताका तेजे अर्थ ताका समजना थंयच फिलीप आसलो फिलीप ताका वचून विचारता तुका ते वाचता ते तुका समजता गे विचारता तो सांगता कोणी समजतलो नातलो जाल्यार विवर दिवन सांगतलो नातलो जाल्यार कशें समजोवचें गे विचारता मागीर फिलीप ताका बरें विवरून सांगता आनी ते विवरून सांगल्या उपरांत तो पवित्र स्नान घेता आनी जेजूक ताणें स्विकारी केलें वैमू त्याच प्रमाणे विवर दिवन आसतले जायची आनी पवित्र आत्म्याचे देणे आमकां गरज आसा देखूनच पवित्र पुस्तकाचें एक उतर धरून घेवंक जायना या आमचेच जाणवेन तें सोदूंक जायना आमचेच बुदोवन आनी तेजे अर्थ आमी कितें म्हणून सोदून काडूंक जायना आतां एक उतर आमी आयकुया आमी जायते फावटी आमी आयकला निर्गमाचो बूक अवसर 14 आनी ओळ 14 एक्झोडस चॅप्टर 14 वर्स 14 कितें सांगता एक फावटी आयकुया सर्वेस्पोर आमचे खातीर झुजतलो तुमी शांत रावा सर्वेस्पोर आमचे पासून झुजतलो तुमी शांत रावा म्हूण सांगला वैमू देवान सांगले तुमी शांत रावा हांव तुमचे पासून झुजतलो म्हूण सांगला आतां हे उतर जीणभर आमी शांत रावला जाता गी उपदेशकाचो एक बूक आसा तातूंत तुमी आयकला एक उलोवंक एक वेळ आसा मौन रावंक एक वेळ आसा जल्मूंक एक वेळ आसा मरूंक एक म्हळ्यार वेळाक एक बरें एक महत्व दिलां हर एक वेळ आसा आतां हांगासर शांत रावचो वेळ थोडे कडेन झुजचो वेळ आसा कित्याक म्हळ्यार हे आतां लोकांक देवान सांगलें तुमी शांत रावा म्हूण सांगलें जीणभर तांकां शांत रावंक दिलें गी ना ताजे उपरांत ताणें झुजली गी ना अमेरिकेता विरोध झुजले मागीर ओग म्हळ्यार राया विरोध झुजले सिहोना विरोध झुजले मात्र न्ही ते बसयल्या गांवांत ती ताणें थंयसर ताणें झुजाक गेले जेरिकोन ताणें झुजले दावीद जावन दी जोशुआ जावन दी जायते झुजारी आसले ताणें हर एक ताणें झुजलेले आसा पूण हांगासर देव सांगता तुमी शांत रावा म्हण कित्याक म्हळ्यार हे घडीत कितें गे म्हळ्यार आतां इस्रायल लोक फारावाच्या हातांतल्यान भायर येयल्या उपरांत तांकां वाटेर एक तांबडो दर्यो मेळटा मुखार तांणी कितें करचें कशें वयचें म्हण चिंतू नासतनाच फाराव आपलो सैन घेवन ताच्या फाटल्यान तो येता तांकां जिवीशें मारचे खातीर आनी त्या वेळा हे लोक कलबुलो जाता देदेस्पो जाता आकांतान भरता कितें करचें कालें करचें खंय जावचें म्हण तांकां कळनासल्या वेळार देव तांकां सांगता तुमी शांत राव पयले तुमी पयले ते कलबुलो जावचें सोडा तुमी ते पयले इल्ले चल्ला पयलीं जालां ते पयले रावया तुमी शीण उलोवचें पयले बंद करा पयले शांत रावा शांत रावंक शिका
म्हणून पयले पटी कित्याक म्हळ्यार तेणी नवें पयले झूज येता जावन आसा, ताणें झुजले पयले झूज येता जावन आसा इस्रायल लोकांनी. तेंच्यांनी कांय करूंक ना, कोणाक उलोवंक वचूं ना, जाप दिवंक वचूं ना, तलवारी काडूं ना, कांयच ना. खाली तुमी शांत रावलो पुरो, उरलें हांव काम करता म्हण घेवन. कित्याक म्हळ्यार थोडो वेळ आसा शांत रावचो, त्या शांत रावंक आसा. त्या वेळार आमी तेजेस्पोर जाल्यार, त्या वेळार आमी कितें म्हणटात आकांतान भरल्यार देव आपणाचें काम करूंक तो सकना. कित्याक लोक जायते उलोवन आसले त्या टायमार. देवान तांकां सांगलें पयलीं तूं शांत राव, आनी मोयजे कितें सांगता तुजे बेत काडी तूं उबार म्हणून सांगता. आनी ताजे उपरांतले घडीत तुमकां कळीत आसा, देव तो तांबडो दर्यो 2 भाग करता आनी इस्रायल प्रजा शाबीत उतरून वयता. आनी तेच दर्यांत मोयजेक आनी ताज्या फारावेक आनी ताज्या सगळ्या सैनाक तो बुडोवन नाश करून उडयता. हे घडीत ते जावन आसा. पूण ताजे उपरांत जायते झुजां ताणें झुजले आसा वैमो, जायते झुजां ताणें झुजले आसात. आनी त्या झुजान ताणें जैतवन जाल्ले आसात. पूण तो एक वेळ जावन आसलो शांत रावंक. देवान सांगलें तुमी शांत राव म्हण सांगता. परतन ती वळ वास, सर्वेस्पूर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. तुमी आतां शांत रावा म्हण घेवन. ताजे अर्थ कितें, केन्ना आमी झुजूंकच ना म्हण घेनी. झुजचो एक वेळ आसा की ना. आमी एक वळ आमी आयकुया, तांतून आसा निर्गमन 12 आनी वळ 35 to 36 कितें सांगता. निर्गमन बूक 12 आनी वळ 35 to 36. मोयजेन फर्मयले प्रमाणे इस्रायलितांनी केले. तांणी इजिप्तकारा कारचे भांगाराचे आनी रुपयाचे नाग आनी तांची मस्तायकी मागून हाडली. आतां एक घडीत कितें गे म्हळ्यार पळया, ताणें केन्ना इजिप्तांत ताणें भायर येयले. भायर येताना ताणें जायते इजिप्तकारांचे ते एक भांगार जावन दी रुपये जावन दी लुटले वैमू. ताणें राती म्हणल्यार बरें ग्रेस्त जाले. पूण ताणें पयलीं तांची जिणी कशी आसली. आतां पळय तांकां झुजाक ताणें आतां पळया ताणें जायते झुजान ताणें मेतेर जाले जाल्यार आतां देव तांकां सांगता झुजाक तुमी आयते रावा म्हण सांगलें आसा. आनी तांकां झुजाक धाडले बी आसा. जायते झूज ताणें झुजले आसात. पूण तांकां जैत दिल्लो देव जावन आसा. पूण झुजाक ताणें देव लागीना, तलवार घेवन झुजलात घेना वैमू. बेश्टेच ताणें उबें रावन घेन देवान वयर तांकां उजो धाडून घेवन कांय नाश केल्ले ना. ताणें झुजाक ताणें देंवले आसा, तलवारेन झुजले अशें मारले म्हणी आसात. पूण तितले करून तांकां धैर्य खंयतान मेळ्ळें. ताणें तितले बोळ तांकां खंयतान येयल्ले. सर्वेस्परान तांकां जैत दिला वय, सर्वेस्परान तांकां बोळ दिला वय. पूण कित्याक म्हळ्यार जायत्यो वर्सां ताणें इजिप्तांत गुलाम जावन आसले वय. कितले 400 वर्सां ताणीं गुलाम जावन आसले. ते 400 वर्सां गुलाम जावन आसल्या वेळार हर एक दीस तांचें जीवन कशें आसलें. बरादीक वजे वोवचे न्हय गी, बराचें काम करचें. आनी तांकां सकाळीं उठल्या घडये तेन्ना सांजे पर्यंत गुलामपण. लोक तांकां कशें लेखतले. मनीस आसला रे नातला रे कांय फरक पडना. एक नीच मनशां बरी, एक मनजाती बरी तांकां तो लोक ते लेखतले वयमू. तांकां कांयच एक मर्याद नासले, कांयच एक मान नासले त्या गांवांत. कित्याक म्हळ्यार सकाळीं उठल्या घडये तेन्ना तांची गुलामपण सुरू जातालें. आनी ते लोक तांकां केणटलो जावंक पुरो, दोस्तलो जावंक पुरो. कित्याक मोयजेक देव भेटतना बी देव सांगता म्हजे पर जे थंय इजिप्तांत कश्ट नासत, तांणी म्हाका बोब नासत, तांचे बोब हांवें आयकला म्हूण सांगता. कित्याक म्हळ्यार ते लोक जायते कश्ट नासले. आनी त्या जाल्यार हे लोक चिंतले हे खंयचे उपकारा पडनातले लोक. हेजो बापूय बी गुलाम जावन आसलो आनी हेजो आजो बी गुलाम, ह्यो पूत बी गुलाम, हे नात बी गुलाम. म्हण तांची जीण भर 400 वर्सांनी गुलामपणांत ताणें आसले. आनी त्या गुलामपणांत आसल्या वेळार आसा पळय ताणें ते वावर करतले पळय, ते वावर करून ताणें इतले बळादीक ते जाल्ले. तांकां ते धैर्य जावन दी, ते बोळ जावन दी थंयसर तांकां मेळ्ळें. हे आमकां आसा पळय सवा पाटी आमकां समजना. आमी आतां आसा पळय आमचेर कश्ट येयल्या वेळार, दूख येयल्या वेळार, विघ्न येयल्या वेळार आमी देवाक आमी फुरपरता हे कश्ट कित्याक, हे दूख कित्याक, ही पिडा कित्याक म्हाका अशें जाता म्हणून आमी चिंता देव आमकां आमचे थंय पयशे आसा म्हणून. निजाय की तसो वेळ जावन आसा ते एक तयारेचो वेळ जावन आसा. देव आमकां तयार करनात आसा त्या वेळार. कित्याक म्हळ्यार आतां ह्यो लोक पळया त्या गुलामपणांत आसलो. ताजे उपरांत सुमार 40 वर्सांनी अरण्यांत तांणी भोंवलो आसा. त्या अरण्यांत रावन ते क्रूर मनजाती मदीं आसून घेवन दिसभर तो वावर करून ताणें जायते बोळादीक ते जाल्ले. तांकां ते झुजोवंक ते बोळ थंयसर येयल्ले. कित्याक तांकां एकूच एक राय नासलो, कोणी एक फुडारी नासलो, कोणी एक अधिकारी नासलो जाल्यार तांणी ती तांचेच म्हणलें ताणें सैन ताणें बांदून हाडले. आनी मात ताणें सगळे धैर्यादीक ते जाल्ले. तांकां बोळ ताणें थंयसर येयल्ले. आतां तुमकां हांव तुमकां दिसता जाल्यार आतां खंयचो लोक चड बोळादीक म्हण तुमकां दिसता जाल्यार शहराचो लोक चड बोळादीक या गांवचो लोक चड बोळादीक म्हण तुमी कितें सांगतात. गांवचोच वैमू. आतां शहराचो लोक तुमकां कळीत आसा. गांवच्या लोकांक कितें गे म्हळ्यार दिसभर ते कितें म्हणे काम करतात, थंय हांगा भोंवतात, कांय नातल्यार इल्ले वाक म्हणी करतात, इल्ले एक सुटसुडीत आसा आनी हांगाचे हावो बरो आसा. तशें त्याच प्रकार आतां रानाचो लोक कशे आसतात.
आतां रान मनशां नात आतां खंयसरी आतां रान मनशां पळोवंक मेळना पूण थोडे आफ्रिकांत आनी पुरा आसा थोडे लोक पळोवंक आनी मेळटात तो रानाचो लोक कशे आसतात आनीक आमचे कितें चड चुरूक कळेन आनीक चड बुदवान कळेन आनीक इल्ले धैर्यादीक जावन आसतात वैमू तांकां ते कितें म्हणटा तो एक वातावरण आसा पळय तो तांकां तशें एक तांकां तयार करता त्याच प्रकार ह्या लोकांक जाल्यार पळया तो जावंक पुरो लोक तांकां एक मना चीप रितीन लेखतलो हे नीच मनीस हे कांय उपकार पडनातले म्हणून मनीस म्हूण लेखतले जाल्यार देवान तांकां कशें तयार केल्ले पळया तें काम करून त्या रानांत रावन त्या लोकांचे भरादेक काम करून तांणी मस्त बळा दितले पूण तांकां तें कळीत नासलें ते चिंतले आमकां कश्ट म्हणून चिंतले पूण ते कश्ट रावनच तांणी इतले एक धैर्यादीक जाल्ले इतले एक बळवंते जाल्ले पूण तांकां तें कळीत नासलें कित्याक देवान तांकां पयलेच तयार करून दवरले हांगा झुजोंक आसा वय पूण हे झुजचे खातीर तांकां पयलेच तयार करून दवरले आतां देवान तांचे पासून झुजला म्हूण हांव ना म्हूण सांगिना झुजला वय तांकां जैत दिला वय पूण तालवार घेवन तांणी ते झुजा मैदानांत देंवला ती नात न्ही गे देवाक आतां पळया वयर तेन्ना उजो जावन घेवन तांचे सर्व सकट दुस्मनाक नासकाची एक पदवी आसा उगडापणान ते आमकां ते आयकूंक मेळटा निमाणें एक झूज तशेंच आसा देवाच्या लोकांक तो तेच प्रमाणे तो कितें म्हणटा शाबेतान राखता देवाचे परजे विरोध ते गोग आनी मागोग लोक तांकां जीव शमन केल्या वेळार सर्गांत उजो पडटा आनी सकट भस्म जावन वता तशें देवान झुजत आसले पूण तशें करूंक ना तांकांय झुजाक देवूंक दिले तांकांय ते तालवारेन झुजोंक दिले आनी जैत मात्र देवान तांकां दिले तांकां झुजोंक लायिल्लें लेगीना तेच हांव सांगता आसा एक शांत रावंक एक वेळ आसा एक झुजोंक एक वेळ आसा देखूनच आतां पळय लोक तांकां कितले केणला रे आतां आमी आयकलें न्ही एक वेळ रात देवान तांकां ग्रेस केले गी ना आमी थोडे बडे चिंता न्ही गी हे कश्ट कित्याक हे दूख कित्याक आतां झुजे पळया तो पयले ताका एक सोपण पडलें तो एकलो अधिकार जाता म्हळ्यार तशें पडोना पूण ताका एक सोपण पडलें म्हूण ताज्या उपरांत तो एक पोट्टू बांयत वचून पडलो वयमू आनी ते पोट्टू बांयत आसतना ताणें चिंतलें केन्ना म्हणे हांव इजिप्तचो एक दीस अधिकारी जाता म्हूण घेवन मागीर थंय जावन ताका भायर काडना इश्माएले तांकां इकले ते इश्माएलाच्या हातान गेल्या उपरांत ताणें चिंतलें की हांव एक दीस ह्या इजिप्तचो अधिकारी जाता म्हूण घेवन मागीर तो गुलामपणाक गेलो पोंतीफराच्या घरांत गुलाम वावराक गेलो थंय आसा ताणें चिंतलें की हांव एक दीस इजिप्तचो अधिकारी जाता म्हूण घेवन मागीर ताजे उपरांत पळया तो जैलाक गेलो थंय तो ताका खंडीत अशें भोगले आसूंक पुरो आनी म्हजी जीण हांगास काबार जातली म्हूण घेवन आनी कित्याक थंयसर गेल्या उपरांत मागीर ताका अनेक अवकाशी आसलो देवाचे रायाचे दोग जाण सेवक येतात आनी तांचे सांगात इल्ले तांकां वळख जाता ताणें चिंतलें हे लोक म्हणे म्हाका भायर काडटात म्हूण चिंतलें ताणें ताका विसरून सोडलें पूण ताणें चिंतलें की म्हजे आतां दीस काबार जाले हांव हांगास सारकें जाता म्हूण घेवन एकच दिसा भितर ताका राय एक देशाचो अधिकारी केलो गी ना देवान तेच जावन आसा देवाची एक वाट जावन आसा तेच देवाचो एक मार्ग तो जावन आसा आमी चिंता हे कश्ट कित्याक दूख कित्याक म्हूण घेवन तसो वेळ जावन आसा एक तयारेची आतां ती वळ परत्यान वास मोयचीन फर्मयले परमाने इस्रायलितांनी केले तांणी इजिप्त घराकाचे भांगाराचे आनी रुप्याचे नाग आनी तांची मस्तैकी मागून हाडली सर्वेस्परान इजिप्त घरांनी इस्रायलितांक अभिमान लेखीशे केले आनी तांणी मागले सगळे इजिप्त घरांनी तांकां दिले अशे इस्रायलितांनी इजिप्त घरांचे दंदिर्वे लुटले पळय अशे इस्रायलितांनी इजिप्त घरांचेच लुटले पयले कितें जावन आसले हे आमचे साकर हे आमचे गुलाम म्हूण तेणें चिंतले पूण तांकांच ताणें लुटून रातारात ग्रेस जालो गी ना देवाची एक वाट ती जावन आसा देखून आसा पळय देव सांगता कोणाकी तुमी बेपारो करिनाका कोणाची तुमी एक कितें म्हणटात तांकां एक किंडल करचे गी या सकला घालचे गी कोणाकी करूंक वचनाका म्हूण सांगता मातेवचो वांजेल अवसर 18 आनी वळ 10 कितें सांगता मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 10 कितें सांगता पळया या लाना पैकी एकल्याची सैत बेपरवा करिनाकात या लाना पैकी एकल्याची सैत तुमी बेपरवा करिनाकात कित्याक हांव तुमकां सांगता सर्गी तांचे दूत सर्गींच्या म्हज्या बापाचे मुखामोळ कळा नासतना पळयतात केदळा ते ल्हानांक देव वयर उबारता म्हूण घेवन आमकां केदींच ते चिंतूंक जायना देखूनच देव सांगता जेजू सांगता कोणाची तुमी बेपारो करिनात म्हूण घेवन हांगासर लोक या इस्रायल लोकांचो बेपारो करनासलो पूण कितले घडयेन पळया देवान तांकां वयर काडलो की पळया वयमू तेच प्रकार जेजूय सांगता कोणाची तुमी बेपारो करिनाकात म्हूण सांगता आनी कोणाची दुसऱ्यांची न्यायनिती करूंक वचनाकात म्हूण सांगता रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवसर 14 आनी वळ 4 कितें सांगता रोमन्स चॅप्टर 14 वर्स 4 कितें सांगता अनेकल्याच्या साकराची न्यायनीत करूंक तूं कोण
तो जिखता की सलवता ते पळोवन घेवंक तो स्वस्त धनी आसा. हां, आमी सक्कडी एक धन्याची साकर आमी जावन आसा वैम सक्कडी एकामेकाची साकर न्ही धन्याची साकर जावन आसा आनी तो धनी जावन आसा देव. एकामेकाची तुमी जर्ती करिनाकात न्यायनीत करूंक वचनाकात कित्याक तांकां जिकाशे करूंक देवाक शाती आसा म्हूण सांगता. त्याच प्रकार हांगा इस्रायल लोकां कडेन कशे जिकाशे केले कशे झुजेक पळयात तांकां ते ताणें जैत ताणें दिले त्या प्रकार कोणाचीच न्यायनीत करूंक वचनाकात म्हणून सांगतात. पूण लोक पळया कश्टांत येयल्या वेळार केन्ना देवाक दूर जाता हे कश्ट कित्याक ही दूख कित्याक म्हणून सांगता. आतां सक्तांचेर देव कश्ट धरता गी सक्तांचेर देव कश्ट येवंक सोदता गी सक्तांचेर ते कश्ट येवंक दिना म्हळ्यार भावाची परीक्षा सक्तांचेर जावंक की देव सोडिना. कित्याक म्हळ्यार जॉबाचेर कश्ट येयले कित्याक म्हळ्यार देवाक जॉबाचेर एक विश्वास आसलो. ह्यो जॉब आसा पळय केन्नाय म्हाका सोडून वचून म्हणल्यार एक विश्वास देवाक आसले एक विश्वास योग्य म्हूण सांगतात. ते विश्वास योग्यपण त्या जॉबाक आसले. पूण ते एक जाणां तेजे कोण इश्ट आसले पळय तांचेर कश्ट येवंक ना कित्याक देवाक कळटलें हांचेर कश्ट येयले खंडीत म्हाका सोडून वयतले म्हणून. देखून आसा पळय कोणाचे कश्ट जाता पळय तेजे अर्थ कितें आसा देवाक तेजेर एक भरवसो आसा तो कश्टांचे जैत व्हरता म्हणून. कित्याक म्हण पयलेच देवान त्या सैतानाक सांगलें आसा म्हज्या सेवकाक तुवें लक्ष दिलें गी तो प्रामाणीक आनी निर्दोश म्हूण सांगता. कित्याक देवाक तेजेर एक भरवसो आसलो हाका कितले कश्ट येले तो म्हाका सोडून वचना म्हणून. देखूनच कश्ट येयल्या वेळार ते आमचे एक भागस म्हूण लेखाचे म्हूण सांगता देवाचे तर जाकोबाचें पत्र अवसर 1 आनी वळ 2-4 कितें सांगता. जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 2-4. म्हज्या भावा भयणींनो नाना तराचे कश्ट तुमचे वयर आयलेल्या वेळार ते भागस म्हूण तुमी लेखीजे. पळया कश्ट येयल्या वेळार आमी ते भाग म्हूण लेखीजे म्हूण सांगता. कित्याक ते कश्टा वरी आमकां कितें राखून आसा मुखार कितें सांगता. तुमचो भावार्थ परकिले वरवीं तुमचे ते तिरासून उपजाता म्हूण तुमी जाणात. हां कश्टा वरवीं आमचो भावार्थ कितले आसा म्हणून ते आमकां दिसून येता. आमकां भावार्थ आसा गी ना गी म्हणून त्या कश्टा वरवीं दिसून येता. आमचो भावार्थ पारकेल्या वरवीं मुखार तिरासनेच्या पावंड्यार पावल्यार तुमी जाणटी आनी शेगोणी जातेल्यात. भावार्था वरवीं कितें आमकां तिरासन आमकां उपजाता. तिरासन वैम तिरासन आमकां कळीत आसा जायत्यान भावार्थान तिरासन आसनात पूण कश्टा वरवीं आमकां भावार्थ कितें म्हणून आमकां दिसून येता आनी भावार्था वरवीं आमचें तें तिरासन उपजाता आनी तिरासनाच्या पावंड्यार पावल्या उपरांत आमी जाणटी जाता आनी शेगणी जाता. जायते लोक जावंक पुरो संवसार रितीन जायते बुद्धवंत आसात जाणटी आसात पूण आत्म रितीन जायते एक कितें म्हणटात आमी मूर्ख भशेन आमी थोडे वेळ जियेता. कित्याक हे जाणटे काय आमकां मेळोंक ना. कित्याक म्हळ्यार पयले एक स्टेप जावन आसा एक कश्टांची वाट पयले स्टेप म्हूण सांगीत. त्या फस्ट स्टेपार जायते लोक धांवून वतात हे कश्ट कित्याक हे कुरेस कित्याक हे म्हूण घेवन वयमू. पूण तेन्ना आमी द्रड रावल्यार आमचो भावार्थ घट जाता मात्र न्ही आमचें थंय एक थिरासन उपजाता आनी ताजे उपरांत आमी शेगोणी जाता आनी जाणटी जाता. आनी परत आमी एक वळ आमी आयकुया रोमाकारांक बरयलें पत्र अवसर 5 आनी वळ 3-4 कितें सांगता. रोमन्स चॅप्टर 5 वर्स 3-4. तितलेंच न्ही आमच्या कश्टा अनवरांती आमकां संतोष पावता. आमच्या कश्टा अनवरांती आमी संतोष पावता. कित्याक कश्ट अनवरा सोंसणिकायेक वाट करता. कश्ट अनवरा वरवीं आमकां आमी सोंसणीक जाता सोंसणिकायेक वाट जाता. सोंसणिकाय आमची तिरासन पारकोंक पावता. वय सोंसणिकाय वरवीं आमचें तें तिरासन उबू जाता आनी तिरासन आमच्या बरवशाचें मूळ जावंक पावता म्हूण आमी जाणाव. बरवशाचें मूळ जावन आसा जेजू. त्या सोंसणिकेंत आमी थीर रावल्यार आमी तिरासनांत आमी रावंक शकता आनी त्या वरवीं आमी बरवशाचें मूळ जावन आसा जेजूक आमी घट धरूंक आमी शकता. देखूनच कश्ट येयल्या वेळार आमी चलवचें न्ही या ददेस्प जावचें न्ही धांवन वयचें न्ही. आनी ह्या कश्टा वरवीं आमकां विशेश कांय घडचें ना म्हणून पेद्रुय सांगता. पेद्रुचें पयलें पत्र अवसर 4 आनी वळ 12-13 कितें सांगता. 1 Peter वर्स 4 वळ 12-13. मोगाचे न्हू तुमकां व्हरून पळोवचे खातीर तुमचे वयर आतां आयल्या ती उज्या परीक्षा पळोवन तुमी गडबड नाकात. तुमचेर आतां येयला उज्या परीक्षा पळोवन तुमी धडबड नाकात. हांव तूं विशेष कांय तुमकां घडटा म्हूण तुमी चिंतचे नाका. कित्याक विशेष कांय घडचें ना म्हणून पेद्रू सांगता. कित्याक म्हळ्यार हे कश्ट आसा पळय देवाक कळीत आसा की ना हे कश्ट येता गी म्हणून देवाक पयलींच कळीत आसा. आमकां जावंक पळय हे कळीत नासलें पूण देवाक हे पयलींच कळीत आसलें अशें एक कश्ट हांचेर येता म्हणून कळीत आसलें पूण त्या पुरा कश्टांतान हांव तांकां नीव वाडटा म्हणून देवाक कळीत आसा. देखूनच पेद्रूच्या पत्रान सांगता विशेष कांय घडटा म्हणून तुमी चिंतचे नाका म्हूण सांगता मुखार. क्रिस्ताच्या कश्टांनी तुमी वांटेले जाल्यात
देखून तुम्ही संतोष पावा जाय. ह्या कश्ट येयल्या वेळार तुमी क्रिस्ताच्या कश्टान तुमी वांटेली जाल्यार देखून तुमी संतोष पावोचे म्हण सांगता. संतोष पावोचे म्हण सांगला मात न्ही, तो संतोष पावला ना कश्ट येयल्या वेळार. तांकां केन्ना पळया जर्मनांनी मारले, तांकां आमी आयकोवया ते ओळ धर्मदूताची कृत्या अवसर 5 आनी ओळ 40 आयकोवया. ॲक्ट चॅप्टर 5 वर्स 42-41. पूण जेजूच्या नांवा खातीर हांव मर्याद बगचे बाग आपणाक मेळ्ळे म्हूण लेकून धर्मदूत संतोषान भरून नित्य सभेतावन पाटी पडटाले. पळय जेजू खातीर म्हाका अवमर्याद मेळ्ळे, अपमान मेळ्ळे, निंदा मेळ्ळे म्हणून ताणें संतोषान बरोवन पाटी पडटले म्हण सांगता मुखार. आनी दिसान दीस देवाळांत आनी घरान घर वचून जेजू क्रिस्त म्हणली बरी खबर परगट करचे काम ते करीत रावले. हाजे पहिले तांचे कश्ट येयल्या वेळार ताणें संतोष पावल्ले आसात आनी त्या कश्टांत देवाक महिमा दिल्ली आसा. देखून पेद्रू मुखार वचून बरयता, तुमकां कश्ट येयल्या वेळार विशेश कांय घडटा म्हण चिंती नाकात, कित्याक ते कश्ट उतरल्या उपरांत तुमकां जिवीत राखून आसा, जिवीताचो मुकुट तुमकां राखून आसा आनी त्या कश्टा वरच तुमी धैर्यादीक जातात आनी त्या कश्टा वरसर बळादीक जाता म्हण सांगता. त्याच प्रकार आतां पळया दावीद भुरगो आसतना ताजेर ताका बी कुटुंबाच्यांनी पयस केल्ले, ताजेर आवय बापायन ताका तिरस्कार केल्ले आनी तो ल्हान भुरगो आसतना एक फावटी गोलियाताक वचून गोलियाता विरोध झुजता वयमू एक फातरान वचून ताका वचून जीवशें मारता. आतां फातरा वरी तो मरता म्हणून आमी चिंतला जाल्यार ते फातरा वरी तो मेला गी ना. पयले एक झूज जावंक ताणें फातर मारले आनी तो गोलियात मेलो. पूण निजाय तो मेलो कशें, देवाचे एक हात ताजेर आसले वयमू, ताजो भावार्थ इतलो घट आसलो की भावार्था वरवीच देवान ताणें कितें सांगलें पळया तशें जायशें ताणें केलें. ताजे उपरांत तो झुजला गेना जायते झुजांत. तो एक मनीस आहा पळय, एकलो मनीस कितले 10,000 लोकांक सामान म्हूण सांगता देवाचे उतर. सामुएलाचें पयलें पुस्तक अवसर 29 वर्स 5 कितें सांगता. फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 29 वर्स 5 कितें म्हणटा. सावलान जे विशीं मारल्यात आपल्या हजारांक, दाविदान आपल्या 10,000. दाविदान 10,000 म्हळ्यार तो 10,000 लोकांक जेवशे मारचे इतलो तो वीर तो जावन आसलो. कित्याक म्हळ्यार त्या घडिता उपरांत ताणें गोलियाताक जीवशें मारल्या उपरांत ताजे उपरांत साऊल ताका कितें म्हणटा मोसळ करता, ताका तो द्वेश करता आनी साऊल ताका जीवशें मारूंक पळयतना तो सावलान सुकारे मन धांवता वयमू थंय माट्यांनी आनी खंय खटपांनी आनी अरण्यान तो थंय हांगा तो धांवन आसतना देव ताका त्याच तयार करनासलो. तो आनीकी घट जायची आनीकी बळादीक जायची म्हणून देव ताकाच थंयसर तयार करनासलो. आनी तो सावलाच्या हातांतल्यान सुकारे मन धांवन आसतनाय तो मस्तो धैर्यादीक जाता, बळादीक जाता आनी तसो मुखार वचून किर्तनान बरयता, देवानच म्हाका एक झुजूंक एक कितें म्हणटा प्रेरण दिलें म्हणून सांगता. किर्तनाचो बूक अवसर 144 वोळ 1 कितें सांगता. साम 144 आनी ओळ 1. सदेन जावन सर्वेस्पोर मुझे खडाप, तो मुझे हात झुजाक तयार करता. तो मुझे हात झुजाक तयार करता म्हणून सांगता. कित्याक हाचे पयले देवान ताका तयार केला गेना. तो रानांत आसतना माट्यान आसतना तो सावलतान सुकारे मन धांवतना देव ताका तयार करनासलो गेना. कितलो तो धैर्यादीक जाता पळया. तो सांगता देव म्हाका झुजाक तयार करता. आनीक वळ आमी आयकोवया. किर्तनाचो बूक अवसर 8 आनी ओळ 30 आनी 4 कितें सांगता. Psalm 18 verse 34. ताणें म्हज्या हातांक झुजा विद्या शिकल्यात. ताणें म्हाका म्हज्या हाताक झुजा विद्या शिकयला म्हूण सांगता. देवान म्हाका झुजोंक शिकयलें म्हूण सांगता. पळया आमकां थोडे फुडें आपल्या देवाची वाट आमकां कळी जायना. आमचे कश्ट येयल्या वेळार कित्याक कश्ट, कित्याक हे दगदणी, कित्याक एक अपमान अवमर्याद म्हणून आमी चिंता. पूण देव आमकां न्ही जाय की त्या वेळार आमकां बळवंत करनासता, त्या वेळार तो आमकां धैर्यादीक करनासता. कशें आमी झुजाची, कशें आमी दृढ रावची. आनी त्या वेळार त्या भावांनी आमकां सांगलें आमकां आसा पळय आमचे भावार्थ कश्टाच्या आकट्यान घालूनच तो आमकां परीक्षा करता म्हूण सांगता. सिराकाचो बूक अवसर 2 आनी ओळ 5 कितें सांगता. सिराक चॅप्टर 2 वर्स 5 कितें सांगता. 1 to 5. म्हज्या पुता, सर्वेस्पराची सेवा करूंक तूं आशेताय जाल्यार तालनेक तयार राव. प्रामाणीक काळजा सोजा आनी थीर राव आनी विघ्नाच्या वेळार भिये नाका. विघ्नाच्या वेळार भिये नाका. कित्याक म्हळ्यार त्या विघ्नाच्या वेळारच देव आमकां बळादीक करनासा मुखार. तुवें तुजे दीस सुखान सोंपोवचे खातीर ताका वेंग मार आनी ताका सांडी नाका. जे सगळे तुजेर येता ताचो स्विकार कर.
तुझ्या कश्टांत सोंसणीक जा, तुज्या कश्टांत सोंसणीक जा, कित्याक भांगर उज्यांत घालून तापसतात आनी देवाक मानवतल्या मनशांक कश्टांच्या आकट्यान. पळय कशें भांगर उज्यान घालून तपासतात तशें देवाक मानवतल्या त्या लोकांक मनशांक कशें उज्यान घालून न्हय वय मू कश्टान घालून तपासतात. मागीर कश्टच आमकां एक तयारी जावन आसा आमी आनीक दृढ रावचे घट रावचे म्हणून. पूण कश्ट आयल्या कोणाकी जेवंक नाका वय मू ते कठीण परिस्थिती कोणाक जायची. भावार्थान घट असले सयती ते कश्ट आयल्या वेळार धडधडले एक कितें म्हणटा दाखले आसात. भावार्थान घट आसलो सयती आपणाचे ते कठीण परिस्थिती येताना ते कश्ट कित्याक म्हूण घेवन. आतां कश्टाचेर जायत जोडा म्हणून सांगूंक सुलभ आयकूंकय सुलभ पूण तो परिस्थिती येताना कोणाक नाका वय मू सांगतले की नाका तुमकां आयकतलें की नाका पूण सांगतना जावंक जाता आयकूंक जाता पूण परिस्थिती येयल्या वेळार आमकां कोणाकय रावोंक जायना. आतां पळया एक फावटी कितें जाता की म्हणल्यार ती ओळ आमी आयकुया. रायाचें पयलें पुस्तक अवसर 19 आनी ओळ 3-4 आमी आयकुया. 1 King verse 19:3-4. अवसर 19 आनी ओळ 3-4. एलिया बी येलो. कोण बी येलो पळया देवाचो एक वर्तो प्रवादी सर्गार्थान उजो हाडलेलो आनी बाल देवाच्या त्या प्रवाद्यांक जीवशी मारलेलो आनी तेजे मळब सयत तेजे उतर आयकतले आकाश सयत तेजे उतर आयकतले. येदो व्हडलो प्रवादी जावन तो भियेलो म्हूण सांगता. कित्याक तो भियेलो एक स्त्रियेन ताका जीवशें मारूंक एक आलोचन केलें वय मू आनी तो भियेल्या वेळार कितें जाता मुखार आमी आयकुया. आनी आपलो जीव वाचोवचे खातीर पळोवन धांवलो. पळोवन धांवलो म्हूण सांगता. आनी तो जुदाच्या बेर्शेबान पावलो. आपल्या सेवकाक ते सोडून तो अरण्यांतल्यान एका दिसाची वाट समकून गेलो. तो एका रुखा पोंदा बसलो आनी मरणाक आशेलो. पळया तेजे कश्ट आयल्या वेळार मरणाकच तो आशेलो म्हूण सांगता. येदो व्हडलो प्रवादी जावन घेवन म्हाका जिवंकच नाका म्हूण घेवन तो चिंता. तुमी हाचे पयलीं आयकलें अँड्रू ब्रदरान सांगलें देव आमचे सक्तांचे मागणे आयकना म्हूण घेवन म्हणजे सक्तांचे पुरा मागणे आयकना म्हूण घेवन मागणे आयकता पूण पुरा मागणे आयकना म्हूण घेवन. कित्याक पुरा मागणे आयकला कितें जाता सक्तांनी आमी मागले आसा आसूं की पुरो आमकां हे जीवच नाका वो संवसार नाका म्हणून मागले आसा ते बी आयकले जाल्यार आज हे हॉल खाली आसतले कोण ना वय मू. सक्तांनी म्हळ्यार सक्तांच्या जिवितांत ते कश्ट येयल्ले आसा आनी इतले कश्ट येयला की जिवंकच नाका हो संवसार लेगून नाका म्हूण सांगले आसा. आतां भावार्थान इतलो घट असलो एक प्रवादी सयत सांगता पळया म्हाका हे पुरो म्हाका तूं जीवशीच मार म्हूण सांगता. कित्याक तो जीवशी मार म्हूण सांगता कित्याक म्हळ्यार ताजे थंय एक हे आसलें कितें एक अभिमान आसलें एक सेल्फ रेस्पेक्ट म्हूण सांगतात आमी स्वाभिमान म्हूण सांगतात. ताका ताजेरच एक स्वाभिमान आसलो हांव एक व्हडलो प्रवादी हांवें इतले अद्भुतां केला इतले आजापां केला म्हज्या उतराक मळब खालते जाता म्हज्या उतराक पावस लेगून देंवता या बंद जाता. इतलो व्हडलो प्रवादी जावन ताका एक स्त्रियेन एक मामुली एक स्त्रियेन ताका एक धमकी घाल्ली हांव तुका जीवशें मारता म्हणून. त्या स्त्रियेच्या हातान पडून ताका मरून ताका नाका आसलें. त्या देखून तो कितें म्हणटात त्या स्त्रियेच्या हातान पडून हांवें अपमान जोडचे बदलाक म्हळ्यार आतां पळया तो एक स्त्रियेन ताका जीवशें मारल्यार हे पवित्र पुस्तकान कितें बरोवन आसतलें. पळय एक स्त्रियेन ताका जीवशें मारलें म्हणटा ताका एक तरेचें अपमान वय न्हय थंय थंय आसलो स्वाभिमान सेल्फ रेस्पेक्ट उणें जाता घेना. पळय कितलो व्हडलो मनीस जाला रे तांकां एक अभिमान आसता वय हांव एकलो व्हडलो प्रवादी व्हडलो एक सेवक म्हणून घेना आनी कोणान ताका कितें सांगलां कळ्ळें ताका हांव म्हजें मर्याद उणें जालें म्हजें रेस्पेक्ट उणें जालें. त्या देखून ते एक अपमान म्हाका नाका ते एक निंदा म्हाका नाका म्हजें नांव पाडता न्ही गी त्या स्त्रियेच्या हातान पळोवन मरचे बदलाक तूच म्हाका जीवशी मार म्हूण सांगता. पळया कितून पर्यंत तो भावार्थान तो धंडाळता पळया कितून पर्यंत तुजें एक देवाच्या योजनच ताणें एक नाश करून सोडता म्हळ्यार देवाच्या योजना विरोध तो वेता. कित्याक आनीकय जायते योजन ताजे थंय जावंक आसले पूण तो एक स्त्रियेक भियेल्या वरवीं ताजे ते देवाचें योजन ताजे थंय संपूर्ण जायना थंयत अखेर थंयत देव ताका रावयता ताजें योजन ताणें भायर काडटा मागीर मुख्य तुमकां कळीत आसा एलिशा तो विसरून काडटा म्हूण घेवन. पूण ताजें योजन मागीर येवन घेवन पूर्ण जाल्लें आसा जेवच्या काळार शीस येवन ताका विचारतात एलिया येवन सो आसलो न्ही गे म्हूण घेवन. कित्याक म्हळ्यार थंयसर ताजें योजन संपूर्ण जावंक नासलें तो भियेल्लो देखूनच ताजे तरेन आसलो तो आत्मो मागीर स्नानी तो जुवां थंय येवन घेवन ते मागीर देवाचें कितें काम जावन आसा तें मागीर पूर्ण जाता ते दुसरो विशय. पूण हांगासर पळया तो भियेलो एक कितें म्हणटा आपणाचो मान राखचे खातीर आपणाचो अभिमान राखचे खातीर एक स्त्रियेच्या हातान पळय मरचें की ताजो घोव आसलो अहाब ताज्या हातान पोण मेळल्यार व्हडना आनी कोणाच्या हातान पोण मेळल्यार व्हडना एक स्त्रियेच्या हातान ताणें मरचें घे म्हूण घेवन. मात्र न्ही ताणें नासा पळय आपणाचें दिश्ट आहा पळय त्या कश्टाचें ताणें दवरली
कित्याक म्हळ्यार तें जेजेबल स्त्रियेन जायत्या प्रावद्यांक जीवशे मारले. म्हळ्यार देवाक वळखले जायते 400 कितले प्रावद्यांक जीवशे मारले. आतां ही स्त्री म्हाका बी जीवशे मारता, हांव खंडी जावन मरता म्हणून देवाचेर सैजान विश्वास तो सांगता आनी सांगता देवा हे पुरो म्हाका जीवशे मार म्हणून सांगता. पळया एक भावार्थान घट असलो सैती कोणाकी परिस्थिती कोणाकी नाका, पूण देव ताजे मागणी आयकता गी, जीवशे मारता गी. ताज्या उपरांत तो 40 दीस ताबोरगुड्यान खंयचे सिनाय दोंगरा तो धांवून वेता. मागीर थंयसर ताका देव ताका ताजी महिमा दाखयता, ताजो परजळ दाखयता, ताजो वैभव दाखयता. मात्र न्ही मुकलो कोण प्राव दिता ताका विंसून काडून की ताका प्रेरण दिता आनी ताज्या उपरांत ताका एक उज्याचो रथ येता आनी ताका तो उखलून व्हरता वैम इतले पर्यंत जाता. पूण देव ताणें चिंतलो बरी तक्षण तो हे जाता की मरता गी ना मरना. देव ताका कशें एक ताणें चिंतले प्रकार ताजें मरण जावना. पळया तो कितें चिंतून आसलो हांव जेजेबेलाच्या स्त्रियेन तो मरता म्हण चिंतलें, पूण देवान ताका मरूंक दिवंक ना. देखून सांगलें देव आमचे कितें कश्ट येवचे पयलींच तो जाणा कितें कश्ट येता म्हणून. आनी ते कश्ट येयल्या उपरांत कशें भायर काडटा म्हण देवा कळीत आसा, पूण आमकां तें कळी जायना. देखूनच आमी कितें चिंता हे कश्ट कित्याक दूख कित्याक म्हणून आमी धांवता, पूण त्या कश्टा वरवीच तो आमकां आनी कितें धैर्यादी करता, बळादी करता. कशें दावीद रायक ताणें तयार केलें, कशें ते इस्रायल लोकांक ताणें तयार केलें, कशें ताणें झुजाक ताणें तयार केलें. ते कश्टा वरवीं तो आनी बळवंत जावन येतात. देखूनच हांगासर तो भियेलो आनी परत आमी आयकुया कितें सांगलें तितूळ परतेन वास. एलिया भियेलो आनी आपलो जीव वाचोवचे खातीर पळोवन धांवलो आनी तो जुदाच्या बेर्शेबान पावलो. आपल्या सेवकांते सोडून तो अरण्यांतल्यान एका दिसाची वाट संकून गेलो. थंय तो एका रुखा पोंदा बसलो आनी मरणाक आशेलो. ताणें म्हळें सर्वेस्परा हे पुरो. पळया देवाचे जायते सेवक आसा, जेरेमिया आसा, जॉब आसा, आपणाच्या जल्म दिसाचे सैते शिरप गेल्ले आसा. तितून पर्यंत कश्ट थोडे फावटी येवंक साध्य आसा, पूण त्या कश्टा वरवीं दृढ रावची, ते कश्टा वरवीं आमी जैत थोडेशें म्हणून देवाचे तर सांगता. कित्याक ते कश्ट उतरावल्या वऱ्यांत आमी कितले बळादी जाता म्हणून आमकां कळीत जायना, पूण देवाक ते कळीत आसा. ते न्हय आसतना अनेक गणित आसा. एक फावटी कितें जाता की म्हळ्यार जेजू मार्ता आनी मरियाच्या घरा तो वेता आनी थंय गेल्या वेळार कितें जाता तुमकां कळीत आसा. मरी जेजूच्या पांयां बसून ताका आयकून आसली, पूण मार्ता भितर वचून घेवन कुसनान ती काम करनासली. आनी मार्ता येवन सांगता जेजू म्हज्या भयणीन म्हाका एकल्याक काम करूंक दिला, तूं कांय खबरेर नाय म्हणटना जेजून कितें सांगलें मरियन बरो वांटो विंसला म्हूण सांगता. वय जेजू मरयेक शाबासकी दिता, मरियन बरो वांटो विंसला म्हणून. पूण तीच मरी पळया आपणाचो भाव लाजरस मेल्ल्या वेळार ती जारी कशें एक कितें म्हणटात एक भावार्थान धंडाळता गी आमी आयकुया. जोवांचो वांजेल आवसर 11:20 कितें सांगता. जॉन चॅप्टर 11:20 कितें सांगता. जेजू येता म्हूण आयकतच मार्ता ताका मेळूंक म्हूण फुडें गेली. पळय जेजू येता म्हूण आयकले तक्षण मार्ता धांवतानी जेजूक मेळूंक फुडें वेता. पूण मरी घराच रावली. पळय मरी थंयच घराच रावली. तिका जावंक बरो मोतीन कांय कितें ताणें तोंड उसरून कांय सांगूंक ना, पूण मोतीन दिसता ताणें चिंतलें आसूंक पुरो हांवें केन्ना आपूंक धाडलें त्या वेळार जेजू येवंक ना, केन्ना हांवें मागलें त्या वेळार तो येवंक ना म्हण. कित्याक म्हळ्यार जेजूक आपूण धाडलें कोणा न्ही जाय की वय जेजूक आपूण धाडलें मरियन आनी मार्तानस, पूण केन्ना जेजू येयलो पळया त्याला मरी तिका मेळोवंक वचूंक ना. कित्याक म्हळ्यार तिजे थंय एक तरेचें असमाधान आसलें, हांवें आपयल्या टायमार येवंक ना, येयलो जाल्यार म्हजो भाव मरतो ना आसलो म्हण घेवन. तोंडांत कांय सांगूंक ना, पूण मोतीन दिसता न्ही तशें चिंतलें आसा. आतां एक पाताक म्हणून हांवें सांगचें न्ही, पूण पळया एक टायमार जेजून तिका एक मरियन एक बरो वांटो विंसला म्हण घेवन ताका शाबासकी दिल्ली आनी जेजूच्या पांयां बसून ती शिकोवन आयकून आसली. इतले एक भावार्थान घट आसलो रे पळया. एक आपणाचो भाव मेलो सरलो म्हूण सांगतना कशें ती एक देदेस्प जाता गे पळया. जेजूक मेळूंकूच ती वचना जेजू येयल्या वेळार. मार्ता धांवता पळया, ती आमी चिंता मार्ता कुसनान काम करनासली, तिका भावार्थ नासले, पूण ती म्हण धांवता जेजूक मेळूंक, पूण मरी वचूंकूच वचना. जायते फुडें आमच्या जिवितांत अशेंच जाता. आमी केन्ना उलो मारता, केन्ना आमी देवाक बोब मारता, आमी आनी आमचे कश्ट पयस जायनात, देव आमचे मागणी आयकना म्हणल्या वेळार आमी तशेंच सांगता. आमचे मतीन ती अशेंच एक असमाधान आमचें उब जाता. कित्याक आमी मागल्या टायमार देवान आयकूंक ना, आमी ताका उलो मारल्या वेळार हांवें आयकूंक ना म्हण घेवन. पूण देवाच्यो वाटो आमकां कळीत जायना. देव आमकां कित्याक जेजू पळया त्याच गांवांत तो आसलो, चड कांय पयस नासले ते तो जागो, कितले 2 मैल कितले गेले जाल्यार जाय म्हण जेजू थंयच रावलो म्हण घेवन देव भितर सांगता. आमी आयकुया ती वळ आमी आयकुया. जोवांचो वांजेल आवसर 11:6 कितें सांगता. जॉन चॅप्टर 11:6 कितें सांगता.
तरी लाजर पिडेंत आसा म्हणली खबर म्हणल्या उपरांती जेसू आसलो तेच सुवातेर आनी की 2 दीस रावलो. पळया ताका खबर मेळ्ळ्या उपरांती त्याच सुवातेर जेजू आनी की 2 दीस रावलो. कित्याक तो रावलो गे म्हळ्यार तातूंत चवथी ओळ कितें सांगता, कित्याक रावलो म्हण आमी आयकुया. चवथी ओळ 4. ही खबर आयकतच जेसू म्हणालो, ही पिडा ताका मरण हाडच्याक न्ही, तिचे वरवीं देवाची महिमा उजवाडची आसा. जेजू कळीत आसा ही पिडा कित्याक येयला, मरण हाडचे खातीर येवंक ना, त्या वरवीं देवाची महिमा जावंक आसा म्हण घेवन. कित्याक म्हळ्यार मेल्ल्यांत जायते लोकांक जेजून मेल्ल्यांत जिवंत केल्ले घडीत आसा वय मू. पूण 4 दीस उपरांत ते कुसलेल्या ते लाजराक 4 दिसा उपरांत जिवंत केल्ले घडीत बायबलांत आनी खंयसरी ना. कित्याक ते असले एक अद्भुत एक जेजू करूंक तो आशेतालो, ह्या वरवीं देवाक महिमा दिवची म्हण तो आशेतालो देखूनच. पूण हे मार्ताक कळिना, एका मरयेक कळीतना ते मरी चिंतून आसा हांवें आपयल्या टायमार येवंक ना न्ही गी, हांवें उलो मारल्या टायमार येवंक ना गे म्हणून कशें ती एक असमाधान व्यक्त करता पळया. पूण जेजू कित्याक रावलो, ह्या वरवीं देवाची महिमा जावंक आसा, देवाकी महिमा जावंक आसा, असले एक अद्भुत विस्मीत करूंक आसा म्हणून. जायते पडे आमचे येवचे कश्ट आसा पळया, तरी पडे ते कश्ट उतरला वरवीं देवाक महिमा जावंक आसता हें आमकां कळ्ळी जायना. जायते आमचे कश्ट त्या वेळार आमी दृढ रावचे, सोंसणीक जायचे म्हूण सांगता देवाचे. तर तेज्या उपरांत मात आमी देवाची महिमा पळोवंक आमी सोदता. पूण त्याच वेळार आमी असमाधान जाता, या आमी कितें म्हणटा भियान या कावजणीन हे कित्याक कश्ट म्हणून आमी फुरफुरता जाल्यार ते कितें जाता म्हळ्यार देवाच्या योजनाक आमी विरोध केला बरी जाता. आतां पळय पयलीं आमी आयकले येयले जायते कामां जावंक आसले, पूण तेणेन तो मरणाक आशिल्लो देखूनच ते ताजे योजना सुफळ जावंक ना, ते एक संपूर्ण कांय एक पावोंक ना. हांगासर पळया जेजो जाय म्हूण घेवन तो वचूंक ना, कित्याक ह्या वरवीं देवाक महिमा जावंक आसले म्हूण घेवन. मागीर महिमा जाली की ना वय मू. सगळ्या पवित्र पुस्तकांत असले एक घडीत केन्नाय घडलेलें ना वय मू. कित्याक देवान जेजून ताका 4 दिसा उपरांत ताका एक कितें जिवंत केल्ले असले घडीत पवित्र पुस्तकांत खंयसर आमकां आयकूंक मेळना. ह्या प्रमाणे देव कितें अद्भुतां करूंक कुशे व्हरता. थोड्या वर्सां पयले आमची भयण ती दिव्या ब्रदरची धूव दिव्या पिडेंत असल्या वेळार येसू तर हांवें ब्रदराक धाडले, ही पिडा तिका हे मरण हाडचे खातीर येवंक ना, तिका त्या वरी देवाची महिमा जावंक आसा म्हण घेवन. मागीर ताजे उपरांत तुमी पळयलें वय मग ती कसले एक कॅन्सर पिडान ती गेले जाल्यार मागीर ती गूण जाले की ना. हांगासर येवन तिणें साक्ष दिले, कितले लोकांनी ती साक्ष आयकले की ना. आनी लोक जायत्या ह्या घडिता वरवीं देवाक महिमा जाले की ना. पळया कितले एक महिमा जावंक आसा आमचे वरवीं. आमी बेश्टेच म्हणी कश्ट आयल्यार आमी धंडळता, कश्टाता, पयस धांवता आनी देवाच्या विरोधाक आमच्या देवाच्या योजनाकच आमी विरोध वेता आनी देवाचें काम आमी निर्फळ जायचें आमी करता. देखूनच कश्ट वेळार आकांत वेळार आमी देव पयस आसा म्हूण चिंता, पूण देव आमकां लागीत आसा म्हूण सांगता. किर्तनाचो बूक हांवसर 9 आनी 1 आनी 15 कितें सांगता. साम चॅप्टर 91 वर्स 15 कितें सांगता. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता, आकंतान हांव ताचे लागीं आसा, ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता. आमी चिंता कश्ट आयल्या वेळार देवान आमकां सांडला, देवान आमकां सोडला, देवाक आतां म्हजी विसर पडला, देव आतां म्हाका वळखना, तो म्हजे मागणें आयकना म्हूण घेवन आमी चिंता जाल्यार देव चिंता सांगता आकांताच्या वेळार तूं आमकां लागीत आसा म्हूण सांगता. आकांता वेळार तूं आमकां लागीत आसा. किर्तन 23 वर्स 4 कितें सांगता. साम 23 वर्स 4. काळक्या फळक्यान हांव चलां तरी कसलेंच वायट हांव भियेना. काळक्या फळक्यान हांव चलां तरी हांव कसलेंच वायट हांव भियेना. कित्याक तूं म्हजे सव्या आसाय. त्या वेळार तूं म्हजे सांगाता आसाय म्हणून. कश्ट आमी सुखांत आसतना संतोशान आसतना देव आसा वय, पूण आकांत नासल्या वेळार देव आनिकी आमकां लागीं आसा, आनिकी आमकां लागीत आसा आनी तो आमकां आनिकी तो आमकां दृढ करता आसा म्हणून आमी उडास धरूंक जायची. आतां तिसरे घडीत आमी आयकुया देवाचो पवित्रात्म्यान भरलेलो तो आमी आयकुया ती वोड. लुकाचो वांजेल हांवसर 7 आनी 20 कितें सांगता. लूक चॅप्टर 7 वर्स 20 कितें सांगता. देवाच्या आत्म्यान भरलेलो एक मनशाची जिणी कशें एक अखेर जाता की आमी आयकुया. धाडलेले जण जेसू सरशी येवन म्हणाले, स्नान जाता जुवावन अशें विचारूंक आमकां तुजे सरशी धाडल्यात. येवचो आसा तो तोच की आमी आनीकल्याची वाट पळय जाय. पळय स्नान जाता जुवां हे उतर सांगून आसा. येवचो आसा तुस गे या आनी कोणाची वाट आमी पळोवंक आसा गे म्हण घेवन. हाचे पयले
तसो तो म्हणगेन म्हळ्यार देवाचे शेळी इस्स म्हणगेन साक्ष दिल्ले कोणान एत्त स्नान तर जोवान असतो वैमू आमी आयकूं ती ओळ जोवान सोवांचे लावसोर 1 आनी ओळ 20 आनी 9 कितें सांगता जॉन चॅप्टर 1 वर्स 29 कितें सांगता. दुसऱ्या दिसा आपणासरशी येतेल्या जेजूक पळोवन जुवान म्हळें, पळया देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. पळया पळयत बरोवन आसतना तो कशें साक्ष दिता पळया. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता म्हणून सांगता, पूण बंधन गेल्ल्या वेळार कशें ताची उतरां बदलता गे पळया. तो कित्याक तशें जाता गे म्हळ्यार ताका पयले तो पळयतम्यान तो बरो नासलो, आवयच्या गर्भांत आसतनाच तो पळयतम्यान बरो नासलो. जेन्ना मरी एलिझाबेथीक भेटता त्या वेळार तो बाळक पळयतम्यान बरोवन तो उडी मारता म्हणून आमी आयकला वैमू. आवयच्या गर्भांत आसतना तो पळयतम्यान बरो नासलो, मात्र न्ही अरण्यान ते जायते वर्सां तो पळयतम्यान बरोवन तो जियेलो म्हूण सांगता. लुकास एवंजेलो सर 1 आनी ओळ 80 कितें सांगता. लूक चॅप्टर 1 वर्स 80 कितें सांगता. आनी तो बाळ वाडलो आनी आत्म्यान बलिश्ट जालो आनी इस्रायेलांक आपूण परगट जातलो तो दीस पर्यंत तो अरण्यांत रावलो. पळया अरण्यांत आसतना तो पळयतम्यान बरोवन तो आसलो आनी पळयतम्यान बरोवन तो लोकांक शिकोवन तो आसलो वैमू. त्या वेळार ताची उतरां कशी आसली पळया. आतां ताची उतरां कशी जाली पळया. तो अरण्यांत पळयतम्यान बरोवन आसतना तो कितें सांगता आमी ती ओळ आमी आयकुया. जॉन एवंजेलो सर 3 आनी ओळ 20 आनी 9 कितें सांगता. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 29 कितें सांगता. जाची व्हंकल तो होरेत, पूण सरशीन आसा तो देडो होरेत असो ताळो आयकून व्हरतो संतोष भोगता. पळय जेजूक तो होरेत म्हणून सांगता आनी आपूण ताजो देडो म्हणून सांगता वैमू. आनी सगळे इस्रायल प्रजाक ती ताजी व्हंकल म्हणून सांगता. जेजो होरेत आपूण केवळ देडो आनी मुखली वळ तुमी आयकला जाल्यार तो वाडत वाडत वचा जे हांव ल्हान ल्हान जायत तेज म्हणून पळयत भरल्या वेळार ताची उतरां कशी आसली पळया. आतां तो आपले जे शिसांक तो धाडटा न्ही सरता येवनसो आसा तुस्स गे आनी कोणाची वाट आमी पळयची म्हणून. कित्याक म्हळ्यार तो बंधन आसल्या वेळार तो देदेस्पर जावन वता. ती सकत तो कितें म्हणटा तो कुडीन तो चिंता. इतलेच तो आत्म्यान बरो नासलो, आतां तो कुडीन तो चिंतूंक लागलो. आतां कितें चिंता कितें म्हळ्यार ह्यो सडवंदर न्हय तरी म्हळ्यार सडवंदर जावन न्हय तरी म्हजो एक कजीन न्हय गी म्हळ्यार तो कुडीचो संबंद तो मदें हाडटा, संवसारी संबंद तो मदें हाडटा. सडवंदर न्हय तरी म्हजो कजीन जावन म्हणगे म्हाका पळोवंक येत न्हय म्हणलें एक चिंता ताच्या मतींत आसता. कित्याक म्हळ्यार ते दोगी जाण कजीन जावन आसले, जेजू आनी जुवांव ते कजीन जावन आसले. मरी मौशेची पूत की कितें जावन आसता तो ताका कळटा आसा एक कुटुंबाचो जावन म्हाका पळोवंक येवना न्हय म्हणून जेजू ताका पळोवंक वचनासलो. पूण भायर जायते आसरे करनासलो, जायते लोकांक गूण करनासलो, पिड्या शिड्या पयस करनासलो, देंवचो जाणवनासलो. पूण आपणाक तो पळोवंक येवना न्हय म्हणल्यार एक असमाधान तो व्यक्त करता. देखून तो तशें सांगता. कित्याक तो कुडींत तो चिंता. पयले तो आत्म्यान बरो नासलो त्या वेळार तो सांगता तो होरेत हांव देडो, तो वाडत वाडत वचा जे हांव ल्हान ल्हान जायते म्हणून सांगता. पूण आतां कुडींत बरोवन सांगता तो कित्याक म्हाका पळोवंक येवना, कित्याक तो म्हाका सुटका दिना गे म्हणून. कशें पळया भावार्थान घट आसलेले सयती आपले निमाणे घडे कशें एक भावार्थान धंदाटता गे ना गे पळया. एक थोडे घडीत जावन आसा. आतां एक तेणें नास जालें म्हणून सांगचें न्ही. आमी भावार्थान घट आसा म्हणून चिंता न्हय, आमी भावार्थान पडना अशें आमी सत्र्यांक घेवन दी म्हणून घेवन देवाचे तरच सांगता. आमी आयकुया कोरिंथांक बरयलें पयलें पत्र 10 आनी 12 कितें सांगता. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 10 वर्स 12 कितें सांगता. ह्या पासून जो कोण आपूण घट्ट उबो आसा म्हूण लेखता तो आपूण पडना अशें सत्राय घेव. आपूण पडना अशें सत्राय घेवचे खातीर हे थोडे दाखले जावन आसा. कित्याक भावार्थान घट आसले सयती जावंक परत आनी उतरांनी वायट करूंक ना, पातां करूंक ना, या तांणी देवाक सांडून पयस वचूंक ना, संवसाराक वचूंक ना, या मुर्ती पुजा करूंक ना, कितें वायट करूंक ना. पूण मतींतच तांणी देवाच्या योजनाक विरोध केल्ले आसा, देवाक फुरफुरले आसा, गुणगणले आसा आनी देवाक ते पयले तांणी पसंद ना. इस्रायल प्रजा जाल्यार ते अरण्यांत आसतना फुरफुरून फुरफुरून नाश जावन गेले. आनी आतां बी आमचे कश्ट आयल्या वेळार हे कश्ट कित्याक दूख कित्याक म्हणून आमी कुडीचो संबंद मुखार हाडून घेवन या संवसारी संबंद मुखार हाडून घेवन आमी उलयतना आपले देवाच्या योजनाक आमी विरोध वेता. हांगासर तशेंच जालें. कुडीचो संबंद या संवसारी संबंद तो मुखार हाडटा. म्हाका इतली एक ल्हानशें एक भिरांत कितें गे म्हळ्यार थोडे फावटी कितें जाता गे म्हळ्यार आमी आमच्या कुटुंबा पासत आमच्या सैन्या पासत आमी मागोन आसता. थोडे फावटी कितें जाता जावंक पुरो आमच्या मागण्या आयकून घेवन आमच्या कुटुंबाच्या हांगा रेतीरेक येतात येयल्या उपरांत थोडे फावटी कितें जाता गे म्हळ्यार ती लोक भावार्थांत आस्का जावन आसता. वैमू आमी जायते वर्सां मागण्यांत आसा, भावार्थांत घट आसा, पूण नवो आयिल्लो लोक भावार्थांत आस्कात आसता गे ना.
ताणें येयल्ल्या दिसत तो भावार्थान घट जातात की ना न्ही जाय की आमी तांकां मेल फंक्त जायची आमी तांकां देख जायची ती आमकां देख जावंक वचनाचो केन्ना ती आमकां देख जाता पळया आमी मागीर आमी जोडलेलो भावार्थी आमी होगडयता आनी आमी नित्राणी जाता आमी कितें तांचे बरीत संवसारी लोक जाता कित्याक म्हळ्यार नवे नवे लोक येतना आमी तांचे सांगता जियेतना आमकां जावंक पुरो थोडे पेटी आमी मुजस न्ही गे मुजीस न्ही गे म्हणल्यार एक चिंताप दवरूंक घेवन तांचे थंय आसलो पयल्यानसो तो उडास कण घेवन तो एक संबंद परतन जिवो कण घेवन मागीर ते संवसारी संबंद मदें येतना कितें जाता म्हळ्यार आमचो आत्म नास जाता आनी आमचो भाव अर्थ रळटा तशें जावंक नजो ती एक म्हाका भिरांत आसा आमच्या कुटुंबाची आमच्या सैरी येयल्या वेळार तेणी आसा पळय आमकां पळोवन तेणी भावार्थान घर जाचे व्हरतो आमी तांचे सांगता बसून तांचे बरें जावंक घेना आमी भावार्थ आमी होगडूंक नाचो तांचो आत्मो आमी बचाव करता म्हूण सांगूंक घेना आमचो आत्मो आमी होगडूंक नाचो तशें जायनाजो हांगासर जो हांव आत्मीक रितीन तो सुरू करून कुडीन तो अखेर करता तेतूं तर आमी आयकुया गलतकारांक बरयल्लें पत्र हांव 3 कितें सांगता गॅलेशियन्स चॅप्टर 3 वर्स 3 कितें सांगता तितले तुमी पिशी जाल्यात गाय आत्मीक दारान आराम केल्ले ते रक्तामसान संपूर्ण करूंक तुमी सोदतात पळय जायते लोकांनी आत्मीय रितीन आराम केल्ले रक्तामसान ते अख्खे करूंक पळयतात सुरू येतना आमी आत्मेन भरून आसतात पूण निमाणे पळया आमचेर कश्ट येयल्या वेळार या दूख येयल्या वेळार कित्याक आत्मा निंदा सोसूंक मेळ्ळ्या वेळार आमी ते संवसारी रितीक पाटी वता आमी केन्ना आमचे एक मागणे या मागण्याचें जिवीत आमी उणें करता पळया आमी संवसाराक वचून आमी ते भावात आमी होगडयता आतां हे कश्ट येयल्या वेळार आसा पळय ते एक देवाचें आमी योजन जावन आसा आतां ते घडीत आमी कशें समजून घेयत म्हळ्यार तुमी ते पळयलां की ल्हान भुरग्यांक आतां एक बापाय ल्हान भुरग्यांक घेवन अशें वयर उबारचें आनी ताका धरचें वयर उबारचें आनी धरचें पळयलां की ल्हान भुरग्याक तुमी केलां गे तशें या तुमकां एक केलां आसूंक पुरो ल्हान आसतना वयमू एक भुरगें घेता आनी अशें आकाशार उडयता म्हणल्यार वयर उबारता मागीर धरता कॅश धरता वयमू थोडे भुरगीं रडटात तांकां ते एक वयर पळयता तांकां भिरांत दिसता थोडे भुरगीं रडटात पूण थोडे भुरगीं ताणें एन्जॉय करता ती घेनात वय तांकां कळीत आसा म्हजो बापाय म्हाका सकला पडोवंक दिना म्हणून पूण थोड्या भुरग्यांक ते हायट पळयतना या तांकां नवो अनुभव पळयतना तांकां बेजार कितें दुखता या रडतात त्याच प्रमाणे देवी आमकां थंय पटी अशें धरता आनी वयर उबारता ते असले घडीत ते जावन आसा आमकां आमची परिक्षा करचे खातीर आमच्या भावात कितले आसा पारखोवचे खातीर आमचे तें थिरासन उपजोवचे खातीर आनी त्या वरी आमी की जाणटी आनी शेगोणी जावचे खातीर असले एक संदर्भ देव आमच्या जिवितांत ती तशें करता आमकां धरन अशें वयर उबारता आनी त्या वेळार आमी कितें करूंक आसा रडोंक आसा गी हांसूंक आसा गी तें आमकां सोडलें तुमकां तुमी थंय पटी वाऱ्यार उबो आसा आसूंक पुरो देवान तुमकां सांडला आसूंक पुरो सोडला आसूंक पुरो म्हूण तशें आमकां भोगता त्या तुमकां रडोंक जाय गी हांसूंक जाय गी तें तुमकां सोडलें पूण एक जावन आसा देव तुमकां धरणेर एक पळोवंक तो दिवचो ना वयमू सकला एक पळोवंक दिवचो ना तो तुमकां नासोंक तो एक दिवचो ना इतले तुमी आमी उडास धरूंक आसा केन्नाय आसा पळय देव वयर उबारल्या वेळार आमकां तो धरणेक पळोवंक तो दिवना कित्याक म्हळ्यार जेजून आमकां सांगलें आसा तुमी बापाय खोटे जावन तुमच्या भुरग्यांक बरी वस्तू दिवंक तुमकां कळीत आसा वयमू तुमी मांस जाल्या वेळार तुमी इच्यो दिनात या मासले जाल्या वेळार तुमी जीवदाळ दिनात तुमी खोटे जावन तुमच्या भुरग्यांक बरी वस्तू दिवंक तुमकां कळीत आसा तर सर्गींचो म्हजो बाप इतलो बरो गी तुमकां बरो वस्तू दिवंक तांकां कळीत ना गी म्हूण घेवन जर तर आमी संवसारी बापाय आमच्या भुरग्यांक धरणेर पळोवंक दिना जाल्यार तो सर्गींचो बापाय आमकां धरणेर पळोवंक दिता गी तो आमकां नास जावंक दिता गी इतले आमी उडास धरूंक घेवची पूण तो एक परिस्थिती कशी आसता गी म्हळ्यार आमी वाऱ्यार उबल्या बरीत कितें जाता काले जाता बरें जाता गी वायट जाता गी हांव पडटा गी नास जाता गी असले चिंता आमकां येताला रे देव आमकां केदींच नास जावंक दिना कित्याक देवाची तरी आज ते तिसरता तुमी आदल्या पिळग्यांचेर नदर घाला आनी पळया एकल्याक म्हण देवान नास जावंक दिला गी एकले म्हण निराशे जालात गी म्हणून देवाची तर सांगता सिराकाचो बूक हांव 2 आनी 10 कितें सांगता सिराक चॅप्टर 2 वर्स 10 कितें सांगता आदल्या पिळग्यांचेर नदर घाला आनी पळया सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेलो कोण तरी निराशी जाला पळया सवाल सरता आदल्या पिळग्यांचेर नदर घाला आनी पळया सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलो एकलो तरी निराशी जाला गी एकल्याक म्हण देवान सांडला गी एकल्याक म्हण देवान सोडला गी एक फुडें तुमकां जाता कोण म्हण सांडला गी देवान सांडला गी वाच ते वड मुखार सुरूतन वाच परतेन वाच आदल्या पिळग्यांचेर नदर घाला आनी पळया सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेलो कोण तरी निराशी जाला तिरासनेन ताका भिवन सळतल्याक ताणें केन्ना तरी सांडला केन्ना ताणें देवान सांडलेले आसा गी कोणाक म्हणी देवान सांडले आसा गी निराशी जाले आसात गी एकल्याक सांडले आसा देवान एकल्याक मात्र देवान सांडले आसा ते बी वळ आमी आयकुया इजायाचो बूक अवसर 54 वळ 7 आनी 8 कितें सांगता
आयजाया चॅप्टर 54 वर्स 7 to 8 कितें सांगता. एक घडीभर हांवें तुका सांडली. पळय, एक घडीभर हांवें तुका सांडली म्हणून सांगता. एक घडीभर परमनंटली न्ही, एक घडीभर हांवें तुका सांडली. पूण व्हडा मोगान हांव तुका परतून घेता. पूण व्हडा मोगान हांवें तुका परतून घेतला. मुखार क्रोधान भरून एक घडीभर हांवें म्हजे मुखामोल तुजे मुखार लिपयले. पूण सस्नीक मोगान हांवें तुजी दया केली. म्हणटा सर्वेस्पोर तुजो सोडवून दाय. एक घडीभर हांवें तुका सांडले, एक भर हांवें तुका क्रोध दाखयले, म्हजे मुखामोल तुवें लिपयले, पूण सस्नीक मोगान हांवें तुका परतून घेतले म्हणून. हे कोणा विशीं सांगता ते आमी आयकुया. माथेवाचो वांजेल हांवसर 27 आनी 40 आनी 6 कितें सांगता. मॅथ्यू चॅप्टर 27 वर्स 46 कितें सांगता. चड उणें 3 वरां जाताना जेजून व्हडल्या ताळयान म्हळें, येली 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 लामा सबक्तनी, म्हणजे म्हज्या देवा म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. पळया, जेजूक त्या कुर्सार जेजू उमकळोन आसतना देवान ताका थोड्या काळाक सांडलेले म्हणून देवाचे तर सांगता. कित्याक अप्रसो भार ताजे थंय आसले आनी देव इतलो पवित्र गी, इतलो शुद्ध गी, तो केदीक पातकाचेर तो दिश्ट लायना, पातका तो कांटाळता. पूण ती एक घडी तशी आसली गी म्हळ्यार आपणाच्या पुताक सयत ताणें सोडले थोडे घडी बरें मात्र. देखून हांवें सुरू सांगले, आमकां शिंवासन जाय जाल्यार पयले कुर्साचे मरणी आमकां घेवंक तयार आसा जाय. आमी जायते वन जायची जाल्यार आमी खालते जावंक तयार आसा जाय. आतां पुना जेवण पण जाय जाल्यार मोरोंक तयार आसाची. एंड्रो ब्रदर केन्ना सांगता न्हय की सांगतां की सर्ग जायचे पूण मोरोंक कोणाक नाका. वय मू सांगतां की सूख जायचे, कश्ट नाका, पूण सूख केन्ना येता, पयले कश्ट येता ताजे उपरांत सूख येता. वय मू पयले मरण येता ताजे उपरांत पुना जिवणपण येता. पयले कुरीस येता मागीर शिंवासन येता. हांगासर देवान थोड्या काळा खातीर जेजूक सांडलें म्हणून सांगता. म्हळ्यार थंय बडी कळना न्ही की देव कोणाचो चड मोग करता गे म्हणून. त्याच जेजू खातीर देवान 2 पटी ताळो सर्गांतान आयकूंक मेळ्ळें आसा. ओ म्हजो पूत, ओ म्हजो मोगास पूत, तो म्हाका चड मानवला म्हणून सांगलें आसा. त्या जेजूक सयत ताणें थोड्या काळाक ताणें पयस केलें, विसरलें. कित्याक आमकां ताणें जोड घेवचे खातीर. आमकां तो सांडिना, सोडिना, केन्नाकीच तो आमकां सोडिना. कित्याक आमच्या पासत जेजूक ताणें एका काळार सोडलें आसा. कित्याक आमकां ताणें एकाचे खातीर आपणे घेवचे खातीर, आमकां ताणें जोडचे खातीर. आनी देवान सांडचें म्हळ्यार अर्थ कितें. आतां आमी बिजनेसान लॉस जाले, हे आमचें काम गेलें, या कुटुंबान कितें मरण जालें, या पिडा येयले, ताचे अर्थ केलें देवान आमकां सोडलें म्हूण घेवन न्ही. थोड्या जाणां कुटुंबांत कितें म्हणी मरण जाल्या बरो देवाकच दुरसा जाता. देवा कित्याक तुवें आमकां सांडलें, कित्याक तुवें आमकां सोडलें गे म्हूण घेवन. कुटुंबांत एक मरण जालें म्हूण चिंता, देवाकच ताणें बोब मारलें, कित्याक तुवें आमकां सांडलें गे म्हणून. वयरतान देव सांगता, खंय तुका हांवें सांडला, तुजो पूत म्हणजे सांगतच आसा म्हणून सांगता. आमी चिंता देवान सांडला म्हूण घेना, पूण कोण पळय आमचो मोगाचे गेलात पळय, तो देवा सचित गेला घेना. देव आमकां सांगता गे ताजे अर्थ तशें की न्ही. देवान सांडचें म्हळ्यार अर्थ कितें. देव आतां पळया, यमकोंड ते यमकोंड कित्याक जावन आसा. थंयसर देवाची काकूळट म्हणची ना, देवाची दया म्हणची ना, देवाचो मोग म्हणचे म्हणना, देवाचे हजारपण थंयसर ना. त्या देखून तो जागो यमकोंड जावन आसा. देवान सांडचें म्हळ्यार अर्थ ते. केन्ना देव आमचे तान ती काकूळट, ती दया, तो मोग आमचे तान पयस करता पळया, ताचे अर्थ कितें. आमी आत्म्यांत आमी मेला म्हणून अर्थ, आमी यमकोंडाक पावल्या म्हणून घेना अर्थ. देवान सांडचें म्हळ्यार अर्थ तशें जावन आसा. जेजूक एक घडी भर सांडलें म्हणल्यार देवान जेजू थावन ती काकूळट, दया आनी कितें मोग पाटी काडले एक घडी भर मात्र. ते आमकां केदींकच मेळूंक नजो. देवान आमचें सांडचें म्हळ्यार अर्थ तो जावन आसा. ती काकूळट, दया आनी मोग आमी केदींकच होगडूंक आमी होगड्या नजो. देवान सांडचें म्हळ्यार ते जावन आसा. एक घडी भर हांवें तुका सांडलें. ती वळ परतें आमी आयकुया. आत्तां बसलें परतें वाच. चड उणें 3 वरां जाताना जेजून व्हडल्या ताळयान म्हळें, येली येली लामा सबक्तनी, म्हणजे म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. कित्याक तुवें म्हाका सांडलें म्हणून जेजू सांगता. कित्याक थोडो काळ जेजू ताणें होगडायलें या सांडलें जाल्यार आमकां जोडचे खातीर. आतां तशें पूण केन्ना परमनंटली ताका सोडला की, पूण आतां जेजू देवाच्या उजव्याकच बसून आसा. देखून आतां हे कश्ट आयल्या वेळार आतां सुरू आमी आयकले, थोडो वेळ आसा शांत रावंक, थोडो वेळ आसा झूज करूंक म्हूण घेवन. आतां ह्यो वेळ खंयचो जावन आसा, शांत रावचो वेळ की हो वेळ जावन आसा, झुजचो वेळ जावन आसा. आतां तुमी निजाकी झुजूनच आसात.
देवाचे तुम्ही ग्रासून आसात, आयकून आसात, ते स्विकार करना आसात, ते बी एक तरेचे झूज जावन आसा. पूण हांगासर तुमी येवन तुमी शांत रावल्यार अर्थ कितें? आतां पळय, एक पळय जेजू आनी ताचे शीस दोणीर वचून आसले आनी सरोवरांत व्हडले वारे वादळ आनी तुफान उठले वयमू. आनी थंयसर आसले 12 जाण शीस कितें जाले? कलोबलो जाले, धैर्यस्पोर जाले, आकांतान भरले, भिरांतेन भरले. पूण जेजू भियेलो गी, जेजू शांत न्हिदून आसलो. कित्याक म्हळ्यार तुमी मागणें करा, तुमी म्हणजे सांगता इल्लो वेळ मागणें करचे म्हणटना हे शीस न्हिदून आसतले, जेमून आसतले. पूण जेजू दीस आनी रात म्हणल्यार बरी दोंगरार तो मागणें करनासलो. देखून कश्ट आयल्या वेळार जेजू शांत आसा, हे धैर्यस्पोर जावन आसात. त्याच प्रकार आमचे जिवितांत तशेंच करता. आमी जुसच्या वेळार आमी शांत आसा जाल्यार मागीर असले घडीत येयल्या वेळार आमी धैर्यस्पोर जाता. देखून एक वेळ आसा शांत रावंक, त्याला शांत रावंक आसा. केदार खंयचो तो वेळ जावन आसा, आमचे कश्ट आयल्या वेळार, आमचेर विघ्न आयल्या वेळार आमी शांत रावचे. कित्याक त्याला आमी शांत रावंक शकता जाल्यार पयलीं आमी झुजांत आसूंक जायची. आनी ती झूज कितें जावन आसा? मागणें जावन आसा. मागणेंत आमी आतां पयले जावंक पुरो तलवारेन झुजतले, पूण आतां आमी तलवारेन झुजूंक ना. निमाणें पेद्रून त्या श्रेश्ठ याजकाच्या नौकऱ्याक तलवार मारले वयमू, तें निमाणें झूज ती जावन आसली. निमाणें एक पटी तलवार काडूंक आसले आनी जेजून त्या दिसा सांगलें आनी मुखार कोण म्हणी तलवार उबारता जाल्यार ते तलवारेन तें नास जातलें म्हणून. ते एक निमाणें एक तलवार उबारोवंक एक अवकाश आसलो. ताज्या उपरांत केदींच आतां आमकां तलवार उबारोवंकूच ना. तलवार उबारची सोडा, एक हातान मारूंक सैती ना, झगडे सैती करूंक ना. आतां आमी तशें जावन आसा. कित्याक आतां झूज दुसरें जावन आसा. आतां मागणाचें तेजें झूज जावन आसा, तें आमी आयकुया. एक्सोडस चॅप्टर 17 वर्स 11 कितें सांगता? निर्गमाचो बूक हांव 17 आनी 11 कितें सांगता? एक्सोडस चॅप्टर 17 वर्स 11. मोयजे आपले हात उबारून आसतना इस्रायल प्रजा जिखतली. हात सकला घालतना अमलेक जिखतलो. पळय, एक दृश्टांत आसा. मोयजे दोंगरार आसा, दोनी हात उबारून आसा आनी मागणें करन आसा. आनी सकयल इस्रायल लोक तलवारीन झुजून आसात वयमू. हांगा 2 तरेची झूज दाखयलो. एक तलवारीन ताणें झुजून आसात आनी मोयजे आपल्या दोनी हात उबारून थंयसर तो झुजून आसा, म्हळ्यार मागणें करन आसा. आनी पळया, हांच्या झुजा वरी मोयजे जायते म्हण जावंक ना, बदलाक मोयजेन ते मागणें केल्या वरी हांकां जायते मेळना आसा. मोयजेचे मागण्याचे फलितांश हांगासर दिसून येते आसा. देवान तो दृश्टांत दाखयले पळया. म्हळ्यार मुखल्या दिसांनी आमी तलवारेन झुजूंक ना, आमी मागण्यांत आमी झुजूंक आसा म्हणून. आमी कितले आमी मागण्यार आसा तितले आमी झुजांत आसा. आनी कितले आमी मागण्यांत ना तितले आमी केन्ना ताजे हात सकल्या वयतले कितें जातले? दुस्मन जिखतलो वयमू. आनी जर तर आमी मागण्यांत ना जाल्यार कोण जिखता? आमचे कितें आमचो दुस्मन कोण आसा? देव आसा, तो झुजता, तो जिखता आमचे वयर. देखूनच आतां आमी जुस्तो वेळ म्हळ्यार आमी चड आमी मागण्याक आमी आसूंक जाय. मागण्यांत आमी थीर रावंक जायची. आनी मागण्यांत आसल्या वेळार आमी केदींच आमी सलवा नाव आनी सैतान आमचे झुजूंक ह्या जायते वन जावंक साध्य ना. देखूनच जेजो पळया जायते पटी सांगतलो मागणें करा म्हणून. गेसमनी मळ्यांत जेजो मागणें करूंक आसतना हे लोक हे शीस कितें करनासले? न्हिदून आसले वयमू. ताज्या उपरांत जेजोचे कश्ट आयल्या वेळार हे शीस खंय आसात? एकलो तलवार करते आसा आनी एकलो विणगोस्त धांवलो म्हूण घेवन आसा. आनी पेद्रो 3 पटी जेजूक नेगरून आसा. एकल्यान गळपास काण घेतले आनी 2 जाणां एमोसाच्या वाटेर धांवून गेले. आनी थोडे लोक मासली धरो म्हूण घेवन झाडां काण घेवन गेले. पळय हांची जिणी कशी जाली पळया. केदार झुजूंक आसले, मागणें रावंक आसले, ताणें झुजूंक ना. देखून ताजे उपरांत तांचे कश्ट आयल्या कितले कलोबल जाले पळया, कितले आनी आकांतान भरले पळया. पूण जेजो पळया पयले मागण्यार आसलो. देखूनच कुर्साचेर ताका जेवशे मारतना ह्या ताका खेळून आसतना तो थंयसर शांत आसा. थंयसर तो कांय उलयना ना, कांय ना, कांय शिरापी घालिना या कितें तांकां वायट उलयना, कांय तांकां तांचे वेळार झुजाना, कांय ना, शांत आसा पळया. कित्याक पयले तो मागण्यार आसलो. देखूनच पयले आमी मागण्यार आसूंक जायचे, त्या आमी शांत रावंक शकता. आनी केन्ना आमी शांत रावंक आसा त्या वेळार आमी शांत रावन आसतना कलोबल जाता जाल्यार अर्थ कितें? आमी पयले मागण्यार ना म्हूण घेवन. तुमी ते बॉक्सिंग पळयलां की? बॉक्सिंग पळयलां की? तुमी खेळ्ळात ती बॉक्सिंग? घरान म्हण बॉक्सिंग करिनात मू. ते बॉक्सिंगांत एक रूल आसा. कितें रूल गी म्हळ्यार आतां एक मनीस सॉरी ते 2 जाणां ते खेळगड्डे झुजतना म्हळ्यार एकामेका मान घेतना बॉक्सिंग करतना एकलो सकला पडटा वयम अशें मारतना एकलो सकला पडटा. सकला पडलो म्हळ्यार अर्थ कितें? तो सलवलो म्हणून अर्थ गी ना. सलवलो म्हणून अर्थ न्हय. कित्याक म्हळ्यार ताका वेळ आसा, उबें रावंक परतून वेळ आसा की ना.
ते बॉक्सिंग ಅಂತ हर एक राउंड जाताना एक बेल लायक टन नमगे बेल लायक येता वयमू ते बेल जावनचे भितर ताणें उबे जावं ना म्हणल्यार ताजे अर्थ तो सलवलो म्हणगे अर्थ आनी ते बेल जावं ना म्हणल्यार अर्थ कितें ताका आनी उबे रावंक अवकाश आसा घेना देवाची तरी कितें सांगता प्रामाणीक मनीस 7 फावटी पडल्यार तो परत्यान उबो रावंक शकता म्हणून अर्थ जावन आसा देखून आमी केन्ना देवाच्या एकवटान आमी आसा पळया कितले आमचे कश्ट आमी धरणीर पडल्यार ताजे अर्थ आमी सलवले म्हणजे अर्थ न्ही आमी धरणीक पडले या आमी कश्टान पडले या पिडा येयली या मरण येयले हाजे अर्थ आमी सलवले आमी आमचे जिवीत काबार जाले म्हणून अर्थ ना त्याला आमी सांगूंक जाय आनी की बेल जावंक ना म्हणून घेवन आमचे आनी की बेल जावंक ना आनी की बेल बाकी आसा आनी की आमकां वेळ आसा उबे रावंक आज तुमी निराशी जाला जाल्यार तर आज तुमी देदेस्पो जाला तर आज तुमी तो भावात भरोसो सांडला तर आनी की अवकाश आसा आनी की बेल जावना आनी आमकां आपयलो देव तो विश्वासी जावन आसा तो खंयचेय झूज ह्या संवसारान जावन दी ताजो धनीक कोण जावन आसा आमी आयकुया किर्तनाचो बूक अवसर 105 आनी वळ 1 कितें सांगता साम चॅप्टर 105 आनी वळ 1 कितें सांगता हालेलुया नाही तातूंत हेडिंग मात्र वाच देव चरित्र सोधनी देव जावन आसा चरित्र सोधनी हे कितलेय झूज जावन दी कितले कठीण परिस्थिती येवन दी कितेंय जावन दी कितले मारामारी जावन दी ताजो धनी कोण जावन आसा देव जावन आसा देखून आसा त्या देवाच्या आमी एकवटान आसाव जाल्यार आमी केदीकच आमी निराशी जावचे न्ही आनी आमी धरणीक पडलां जाल्यार ताजे अर्थ कितें आमी सलवले आमी नास जाले म्हणून आमी चिंतचे न्ही आनी की बेल जावं ना म्हणून आमी उडास दवरूंक घेवची आतां सद्याक म्हजे बेल जाले पूण आमचो बेल आनी की जावंक ना देखून कश्टा वेळार आमी कितें दृढ रावया निमाणें एक वळ आमी आयकुया जाकोबाचें पत्र अवसर 1 आनी वळ 12 कितें सांगता जेम्स 1:12 कितें सांगता कश्टांचे वेळी दृढ रावता तो मनीस बागिससे कश्टांचे वेळार दृढ रावता तो मनीस बागिससे ताची वरवणी जातस आपलो मोग करतल्यांक देवान बसयलो जिविताचो मुकुट तो जोडटलो ताजे वरवणी जातीस म्हळ्यार ह्यो कश्ट तात्कालीक जावन आसा ते काबार जाल्ल्या वेळार देवान कितें बसयला पळय ते जिविताचो मुकुट आमकां सगळ्यांक कितें जोडोंक मेळटलें मात्र न्ही देव आमच्या जिवितांत चड कश्ट येता म्हळ्यार अर्थ कितें आमी चड चड देवाक महिमा दिवचे बी अवकाश देव आमकां जोडटलो मात्र न्ही कश्ट येयल्या वेळार आमी दृढ रावता तर आमचे तें थिरासण उपजाशी करतलो मात्र न्ही आमी जाणटी जातल्यो आनी चड शेगुणी जातल्यो तेच देखून ह्या कश्टांच्या वेळार आमी दृढ रावया आनी देवाक आमी विश्वासी रावया देव आमकां खंडीत जावन जय दिता म्हणून हांव बरो आसता बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन.